मगळा बाप्पा सर्ग आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रस्त्याच्या रचणारा तुवें आमच्या वैदा केलेल्या त्या अपार काकुळती बसो बाप्पा तुका आमी काळज सांगता हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा तूं जावन आसाय करो देव नीज देव पवित्र देव भगिवंत देव परिशुद्ध देव तूं जावन आसाय तुज्या सारको दुसरो देव ना बाप्पा सर्गार आनी पृथ्वेर तूं एकलोच देव जें कितें सर्गार आसा आनी जें कितें पृथ्वेर आसा बाप्पा तें सगळें तुजें जावन आसा बाप्पा वैभव महिमा मान तशेंच राजवडकी सगळी तुजी जावन आसा बाप्पा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तूं आमच्या लागीं तुज्या उतरां मरिफात आजुनूय आमच्या लागीं तूं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा देखून ह्या वेळा आमी सगळीं तुजीं भुरगीं तुजें उतार हांगा आतां आयकूंक तयार जाल्या बाप्पा ह्या दनपाराच्या वेळार कसलेच अडकळ आमकां हें अशें जें कितें सैतानाक संबंद जालें आमचें तें आसा आळसाय न्हीद जें हें सगळें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताची सगळीं कामां तूं नाच करून उडयपा हुमटून उडय आनी हें तुजें उतार खलतेपणान बसून विधेयीपणान बसून तुका मानता तुका मानवचें तसलें वय बापा ही तुजीं उतरां आयकूंक आमचें खान तूं उक्तें कर तुज्या उतरां तें आमचें खाळीज तूं व्हड बापा आनी हांगा असलें हर एकल्यांनी यस तुजें उतार आयकूंक म्हाका तशेंच तुजें उतार आयकूंक हर एकल्यांक पवित्रतेच्या प्रेरणान बर आनी तुजें उतार परगट करूंक म्हाकाय तूं उलोवंक धैर्य दी जें कितें हांवें उलयलें तुज्या उतरा विरोध कितेंच उलयनासतना जें कितें तुका मानवता तुका महिमा हाडटा तसलें उतरां उलोवंक त्याच तुज्या पवित्रतेच्या सक्त्यान तूं बर म्हण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 पदराबान ओडोस सांगलें शिकोवणेन न्ही आमकां कितले आसात कान कितले आसात 2 कान आसात देखून आमी कितें करूंक आसा आयकूंक सुटसुडीत आमी जावंक आसा उलोवंक सवकास आतां आमी जायत थोडे फावटी आमी उलटां जाता न्ही चडावत हांगा बरें करनासा आमी कितलें उलयता म्हण आमी हांगा ताव न्हू भायर गेल्या पर्यंत आमकां कळटा देखून पयलें आमी पदराबान सांगिल्लें बरी आयकूंक आमी सुटसुडीत जावंक आसा मोगाचें कित्याक आमी आयकता कोणाचें उतार हें देवाचें उतार आमी आयकूंक आसा जायते फावटी आमी आयकल्लें ह्या कानान ताव न्हू आयकता ह्या कानान तावन आमी सोडता उडास आसा गे आमकां मागीर ना आमी ती बोर धडटे पळय आमी बोरोवणी दवरना ती आमी कितें करूंक आसा आमी बोरोवणी ती दवरूंक आसा कित्याक म्हळ्यार उडास आतां बाबा विनय बाबान सांगलें न्ही आमकां उडासांत आमी सगळीं हुशार आमकां उडास आसा देखून आमी बरोवन दवरून ती कितें करूंक आसा परत परत ती आमी नियाळ करूंक आसा मोगाचें कशें गाय तण खाता न्ही तण केल्या उपरांत मागीर कितें करता ती कितें करता आं च्या करता आं म्हाका उत्तर तो शब्द आं रोवन वय न्ही वय तें करून आसा पळयलां न्ही गाय दाळे गायचें तोंड कशें आसता हां तशेंच मोगाचें उतार हांवें घरा येताना खंय उतार आयकल्लें उडास आसलें म्हाका उडास उरना हांवें बरोवन दवरचें हांवें उडासान दिल्लो सो पाटी देखूनच हांवें बरोवन दवरचें पडटा देखून उतार सांगिल्लें हांवें तें तेंच आमी नियाळ करचें मोगाचें न्हू देखून जेन्ना आमी तें उतार नियाळ करता कितें जाता आमकां खंयच्याय की भितर वचूंक आसपद ना पळय सगळ्या तुज्या मनांत सगळ्या तुज्या काळजांत जर तुजें सगळें मायंड तुज्या उतरांत आतां जाल्यार ह्या खंयच्याय आतां देवाचें उतार आयकूंचें जावन हांगा येताना तूं आयकता ह्या घरा बसताना सगळें तुजें उठ्ठाना बसताना तुजें ओंटू कोणी म्हणून दी खाली म्हणून दी कांय टेन्शन ना तो खाली पुरपुरता वो खाली पुरपुरता म्हणून कांय टेन्शन करची गरज ना कित्याक हांव कोणाक महिमा दिवन आसा म्हज्या तोंडांत हांव न्हू म्हज्या बापाक जायते फावटी म्हणूंक पुरो खाले तो पिसो मडी जाला म्हणूंक पुरो ना देखून आमी कितें करूंक आसा आमचें उलोवणें इल्लेशें सवकास आनी आयकूंक आमी हर एकल्यांनी सुटसुडीत जावंक आसा मोगाचें देखून मागीर बाबा आमच्या रिक्सानान म्हणून सांगलें न्ही वय कसली जाणवाय हांवें आनी तुवें आपणाय जाय न्ही कसली जाणवाय हांवें आमी आमच्या भुरग्यांक दी जाय पळया मोगाचें न्हू सकाळीं सांगलें आमी रिले खेळनासा खंय फस्ट रिले कोण आमचो भाऊ सकाळीं रोशन आयलो रोशना उपरांत फादराची रिले आतां जाल्यार फादराबान कितें दिलां आं आतां म्हाका दिलां आतां म्हाका जाल्यार प्राणी कोणा परतून आं हांगा सगळें काणून गेल्या आमी कितें काणून येता हांगा भायर येताना आशिर्वाद मोगाचें कितें काणून येता आमी आशिर्वाद काणून येता रिले म्हणटा आसतना म्हाका उड आसलो मोगाचें पळया हांव 10th आसलो 10th आसतना हांव सडावत हांव उडवी उलोवचें न्ही म्हजी कितें हांव सांगूंक अशें येता पळया हांव खेळांत इल्लो भारी हुशार आसलो धांवच्यांत आनी रिलेंत म्हणटा म्हाका ती टॉपीक ती आयली धांवच्यांत पुरान ती फस्ट तो जाल्यार तुमकां सर्टिफिकेट दाखयता वो खाली फोटे उलयता
म्हजे कडेन सर्टिफिकेट हांवें दवरले आसात पुरो फस्ट 8 to 9 10th फस्ट एका लॉंग जंपान मात्र हांव सेकंड प्रायज मेळ्ळें. आतां वो घडये आमचो शेल्डर आसा पळय घडये म्हजे सर्टिफिकेट काडून आतां तोय दावोंक सर्टिफिकेट काडटा पळयता हांवें सांगलें आळे हाका सड्ड लक्ष दिवंक ना. कित्याक म्हळ्यार आनी एक सांगूंक हांव अशें एंड रिक्सा भवान सांगलें न्ही आमी खंयचेय कितें जावं दी आमी शिकपाक चड महत्व दिवचें न्ही. हांव बड्डा आसलो बड्डा म्हळ्यार पळय हांव कन्नडा मिडियांत हांव शिकल्लो म्हाका मागीर 7th जालें 7th उपरांत आमकां हायस्कूल दुसरें 8th 9th 10th आनी 10थांत हांव शिकोवंक मस्त पाटी म्हळ्यार म्हाका इंग्लीश येनासलें. थोडे फाटी हांव इंग्लीश म्हज्या मिसेसा कडेन घरा वचून हांव शिकतालो म्हज्या कस्टमरा घरा म्हाका इंग्लीश जायना वचूंक तांणी इंग्लिशान उलयतना कन्नडांतच उलोवचें आसलें कित्याक म्हळ्यार इंग्लीश तितलें म्हाका शिकलां. फस्ट PUC केलें मागीर थंय पाद्र्याबान सांगलें सेकंड PUC करी न्ही आनी म्हजो फ्रेंड आयलो आमी PUC करया रे म्हळ्यार हांव म्हजें 10th जावन हांवें सोडिल्लें 10th जावन म्हजी इस्कॉल खंयचें हांवें सोडिल्लें. मागीर आनी एकलो फ्रेंड मेळ्ळो आनी तो म्हणलो आमी PUC करया आनी 10थाक कांय वॅल्यू ना म्हणून देखून आमी PUC करूंक गेले कामा कडेन PUC कामात हांव इग्गेचें PUC खंय येता शिकल्लें मस्त वर्सां उपरांत मागीर PUC उडासूर तें पयलेंच उडासूर ना उपरांत PUC करूंक गेलो. PUC कशेंय फस्ट क्लास पास जालो की तांणी पास केला गे म्हणून ना हांवें कांय बरयल्लें कांय ना ಒಟ್ಟಾರೆ नांवाक एक पास जालो. मागीर मदें मदें हांव सुकोवन कामां सुकतालीं म्हजी देखून पाद्र्याबान सांगलें सेकंड PUC उपरांत हांव एंट्री जाल्या उपरांत पाद्र्याबान सांगलें तुवें तुज्या मम्मीक आपोवन हाडिजे म्हणटना म्हाका मागीर कशें जाता हांव काम करूनच आसा देखून म्हाका बरें दिसना. 10th हांवें म्हजी PUC अर्द्यार 10th जाली म्हजी PUC अर्द्यार जाली. पयलेंच शिकोवंक म्हाका गुर्तून हाडलें पळया शिकोवंक म्हळ्यार उडास उरनासलो. इवन आमच्या हायस्कुलांत म्हजे मार्क्स भारी उणे 30 35 पळय मिनिमम कितले म्हळ्यार पास जायत जाल्यार 35 म्हळ्यार न्ही पळया पूण जेजून मिनिमम कितले मेळूंक सांगला आमकां 100 60 70 30 न्ही 30 म्हळ्यार पुरो आमकां न्ही कितले 100 वंट्यांनी पोळ दितलो 60 वंट्यांनी उपरांत 30 वंट्यांनी संवसाराची जाणवाय पास जायत जाल्यार मिनिमम 35 तर जेजूची 30 म्हणी म्हळ्यार ताचे उणें करूंक ना मोगाचें देखून हांव कितें सांगता म्हळ्यार म्हाका सर्टिफिकेट भारी बेन दिसतालें डॅडी म्हज्या पप्पाक दाखोवंक म्हळ्यार पप्पा भारी जोर आसलो सर्टिफिकेट काडलें मार्क्स उणें आसल्यार म्हाका इल्लें मारी पडटाली इस्कालें की येतालो तशें भिरांत दिसताली सर्टिफिकेट दाखोवंक आनी म्हाका मार पडुल्ली आसात मार हांवें सुकयल्यात आनी मारी म्हाका जायते पडल्यात. तशें म्हाका आतां उडास आयलो आमची भुरगीं आतां शिकतात आतां ल्हान आसतना आतां शिकतात ही भिरांत म्हज्या भुरग्यांक आसूं नजो 30 काडून दी उणें काडून दी कितेंय काडून दी ही भिरांत म्हज्या भुरग्यांक आसूं नजो देखूनच म्हजी भुरगीं सारा म्हळ्यार जेजूची भुरगीं आमची बरें रिक्सान बद्दल आसा आमची कोणाची ती देवान आमकां दिली आमी काल कितें करूं तांकां पोस करूंक देवान आमकां आमच्या हातांत दिल्यांत भुरगीं संवसार स्थापन जावचे आदींच आमी काय आसल्या वेळा काळ न्ही सॉरी न्ही देवाची भुरगीं जावन ताणें आमकां विसल्यांत घेना न्ही बडू सांगलें आमकां हो संवसार स्थापन जावचे आदींच आमी कोणाच तरशीन आसा देवा थंय आसा मोगाचें न्हू आनी ताची भुरगीं देखूनच आतां सारा आसा म्हणजे धाकटें सारा आसा तें आतां एग्जामाक बरोवंक आसता न्ही एग्जामाक सायन घालूंक म्हजे कडेन मागीर धाडटा थोडे फावटी कांय ना थोडे फावटी ताचे 5 2 घे 3 मार्क्स थोडे फावटी 2 येता देखूनच आमी पळोवचें कितले पुता थोडी 0 ना न्ही 0 ताका इल्लो जोर कर म्हणचें मागीर सांगता भितर हांवें नांवाक ताका इल्लो जोर कर तुका बरो मार्क काडूंक जायना तुका मार्क बेश्टें तरी कित्याक म्हाका आतां कळ्ळी जालां कित्याक खंयची जणवाय गरजेची मोगाचें खंयची जणवाय आमकां गरजेची संवसारी जणवाय गे सर्गींची जणवाय गरजेची मोगाचें देखून ही भिरांत आमच्या भुरग्यांक आमी दवरूंक आमी देवाक वळखली मोगाचें संवसाराची जणवाय आतां पळय संवसाराची आवय बापाय आसा ती देवाक वळखना तांणी चड महत्व दिवचें आमच्या भुरग्यांक शिक म्हणून अर्दो तांकां कितें करतात अर्दो प्रभाव तांचेर पडटा मोगाचें भुरग्यांचो तांकां कितली शिकोवंक तांकां आसा तितलें शिकोवन दी आमी कांय पर्स करूंक नसो मोगाचें आमी देवाक वळखली ते देवाक वळखनातले जाल्यार ती तांचे कडेन दुसरें कित्याक ही जणवाय आमकां ग्रस्तकाय हाडटा सर्गींची तूं कितलेंय शिकून आमची ही सगळी जणवाय संवसारीक खंय पोंडा काडा सर मात्र मोगाचें जाय शिकप जाय आमी शिकायचें शिकल्या उपरांत बरी एक आमी उद्धार पावता आसतना त्या शिकपा मुखांतरी आमच्या कामा मुखांतरी आमी जेजूक महिमा दिजय गे नाका न्ही तूं एक बरो डाक्टर तूं एक बरो लॉयर या तूं बरो एक इंजिनियर कोणीय तो जावं दी बरो टेक्निशियन कालीय तो जावं दी आमच्या कामांत आमी कितें दाखोवंक आसा न्ही आमी साक्ष दिवंक आसा कोणाक साक्ष दिवंक आसा आमच्या
जेजूक आमी साक्ष दिवंक आसा मोगाचें बाबा विक्सरांनी सांगलें आमच्या काम आसल्या कडेन मोगाचें आमी जेजू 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 म्हण तांकां सांगचें नाका म्हजो जेजू म्हण सांगचें नाका खाली आमच्यो करण्यो पळयल्यार पुरो आमचें तें कोण दिसून येता जेजू दिसून येता मोगाचें आमकां तें आमी जेजूकूच कितें गरजेचें म्हणून ना म्हजो जेजू ना खाली कित्याक म्हळ्यार तांकां मागीर जेजू जेजू म्हणटा तांकां कितें जावंक पुरो तांकां इरिटेट जावंक पुरो तांकां किरी किरी जावंक पुरो काले जेजू जेजू म्हणटा ना आमच्यो करण्यो तांकां दिसून येचें मोगाचें आमच्या करण्या मुखांतर आमच्या साली मुखांतर आमचें तें कोण दिसाचें तांकां त्या दाळा तांकां पळय देवाक महिमा जाता गी ना जेजूक साक्ष जाता गी ना बाबा विनयनी सांगलें न्ही आमी केदाळां हांगा येवन पळया निजायकी पळोवंक गेल्यार आमी जायते पटी आमकां जाल्लें बरेंपण आमी साक्ष दिवंक हांगा चुकता मोगाचें आमी सत्यवंत साक्षी जीव राखतात की देवाचें उतार म्हणटा मुनियो बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा ना काडचें नाका ते खंयचे ओल्ड म्हाका उडास ना सत्यवंत साक्षी जीव राखतात की पळया एक निराशी जावन आयला एक खंतिश्ट जावन आयला एक दुखान तो आयला ताचे उतार तो आयकोन आसा कोणी एकलो ताचें बरेंपण जाल्लें पळोवन तोय जिवितान निराश जाल्लो आतां जेजून म्हाका आपडला जेजून म्हाका समाधान दिला शांती दिला म्हणली तो एकलो हांगा येवन तो साक्ष दिता जाल्यार आनी एकलो निराशेन तो बसला खंतीन तो बसला ताची साक्ष पळोवन ताचो जीव राखता मगो ना म्हजो जेजू म्हाका राखता म्हजो जेजू म्हाका सांबाळटा खंयचेय कश्ट आसूं दी खंयचेय दूख आसूं दी कसली बेजाराय आसूं दी हांव निराशी जावचें ना जायते पटी निर्धार काणगोचो खंयचो निर्धार बरो निर्धार काण घेना जायते पटी खालें पळया देवाचें उतार आयकोंक या खालें मेळ्ळा जाल्यार जालें ना जाल्यार हांव कितें करता म्हूण दुसरोच निर्धार काणगोंक घेता ना जेजू तुज्या लागीं उलयता साक्षी मुखांतर उलयता जावंक पुरो घरांत तुज्या भावा मुखांतर भयणी मुखांतर बायल्या मुखांतर घोवा मुखांत उलयता जावंक पुरो हांगा सेवका मुखांतर कोणाय मुखांतर जेजू उलोवंक पुरो मोगाचें ताच्या उतरा मुखांतर तो उलयता देखून उलयतना आमकां कितें करता आमचो ताच्या उतरा मुखांत ताका साक्ष दिल्ले वरी आमचो जीव तो राखूंक खुशी व्हरता आमचो जीव नाश करूंक न्ही देवान आमकां विसरून काडला न्ही आमी बांय सोदीचे दोरी सोदीचे रेल्वे ट्रॅक सोदीचे वीक सोदीचे ना जेजू आमकां आयला जिवीत दिवंक मोगाचो न्ही आमकां जायत्यो वाटो आसात मरणाक मरण मस्त वाट्यो आमकां आसात आमचो जीव काडूंक आमचो जीव लगाड काडूंक पूण जिविताक आसची वाट कोण एकच ती वाट मोगाचो त्याच वाटेंतल्यान भितर वचूंक भायर वचूंक दुसरो दार वटो थंय ना देखून दार कोण जावन आसा तें जेजू देखून आमी कितें म्हणटा जेजूक सोडवण खंयचें दार सोडवण दार सोडवण दिल्लो दार तोच जावन आसा मोगाचो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त मोगाचें देखून हांव कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार आमचे संवसारीचे जाणवाय आमी कितें करूंक आसा आमच्या संवसारी जाणवायाक आमी चड लक्ष दिवचें न्हय महत्व दिवचें न्हय आमी ल्हानतावनूच पुढे आमी आयकलां न्ही त्या तिमोतीच्या आजी आनी तिमोतीची आवय युनीस आनी लोहीस न्ही ती ल्हानपणांतावन तूं त्या तिमोतीक तांणी भावार्थांत तूं वाडयल्लें मोगाचें देखूनच तांचो भावार्थ आनी ताच्या आजयेचो भावार्थ आनी ताच्या आवय युनीसचो भावार्थ कसो तांचो भावार्थ तांच्या मुखार म्हळ्यार परजळ तोच भावार्थ कोणाचेर परजळटलो तिमोतीचेर परजळटलो आज आमकां येन्स आज देव ताच्या मुखांतर उलयला आज आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हानपणांतावनच मोगाचें आमच्या खंयच्यान तें वाडोवंक आसा तिमोती खंयच्या जाणवायाचें भांडार ताचें तें आशिल्लें पवित्र पुस्तकाचे जाणवायाचे भंडर ल्हानपणांतावन ताचें तें आशिल्लें आमकां तें मेळूंक ना पूण आमकां आज देवान आमकां हांगा आसा जायती आवय बापाय आसा जावंक पुरो आज देव आमच्या भुरग्यांक ताच्या जाणवायांत वाडोवंक आज आमकां देव उलो दिता की ना उलो दिता मोगाचें आमची भुरग्यां जाणवायांत नात देखून त्या जाणवायांत आमी वाडीचे देखून तें सांगणी आसा न्ही गिडವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ಮರವಾಗಿ ಬಗ್ಗಿತ್ತೆ मोगाचें देखून आमी संपूर्ण तरान आमच्या भुरग्यांक पयलो स्थान केन्ना देवाचें जाणवाय आमी सोदता तर उरलें सगळें आमकां कितें सोदून येता गी ना आमी कांय सोदून वचचें म्हणना पयलें इम्पॉर्टन्स आमी खंयचे दिवंक आसा देवाच्या उतराक आमी दिवंक आसा देवाक दिवचो स्थान देवाक दिवचो मान पयलो जायजे उपरांत सगळें बाकीचें कितें आसा तें पयलें मागीर उपरांत मोगाचें देखूनच आज देखून हांवें सांगलें ही जाणवाय आमकां कितें दिना संवसाराची ग्रेस्तकाय सर्गींची ग्रेस्तकाय आमकां जोडून दिना देखून आज आमकां देवान कित्या पासत रचलां आज म्हाका आनी तुका आमकां देवान कित्या पासत रचलां पळया मोगाचें देवान आमकां कित्या पासत विंचलां कित्या पासत रचलां पळया सुर्याची दावती दर्याची गाजती देवाची कृत्यां पळय वाऱ्याचो वेग तो उज्याचो दाग तो
पृथ्वेची सोबाई पोळ्ळे सूर्याची दावती धर्याची गाजती देवाची कृत्यां पोळ्ळे वाऱ्यासो वेगतो उजासो दागतो पृथ्वेची सोबाई पोळ्ळे आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गाराजार ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासनार आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गाराजार ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासना उबार दोंगर ते वोड वोड रुकुते वाकणता दुनियान देवा रानांतल्यो मनजात्यो वाळांतल्यो मासल्यो त्यो वाडटात पदवेदारा उबार दोंगर ते वोड वोड रुकुते वाकणता दुनियान देवा रानांतल्यो मनजात्यो वाळांतल्यो मासल्यो त्यो नांव वाडटात पदवेदारा आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गाराजार ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासना सोबाई फुलांची विविध तरांची वर्णिता जिव्या देवा रंगतो फळांचो विविध तरांचो गाजयता वैभवतासो सोबाई फुलांची विविध तरांची नीता जिव्या देवा रंगतो फळांचो विविध तरांचो गाजयतात वैभवतासो आमी महिमा दिव्या वाक महिमा दिव्या रास करता सर्गाराजार ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासनार ताच्या सारक्याची भुरगीं देवाची नासोया सगळीं मेळून वळे उबारून गावया आमी गायन संतोषाच्या उमाळ्यान ताच्या सारक्याची भुरगीं देवाची सगळीं मेळून ताळे उबारून गावया आमी गायन संतोषाच्या उमाळ्यान आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गाराजा ताची स्तुती करया ताची स्तुती करया बसला तो सिंहासनार कितें आयकलें आमी आमकां कितें मेळ्ळें कोणाक आमी महिमा दिजे देवाक आमी महिमा दिजे मग खंय बसला तो सिंहासनार बसलेल्याक मात्र महिमा आणि ताच्या बसून ताच्या उजव्याक बसून असलेल्याक मात्र महिमा मगो जणू सर्गार ताका महिमा जाता की ना पळया देवाचे उतार कितें सांगता आमी पळया उगडापण आदे 4 वळू 9 तावन 11 पर्यंत आमी वाचया रेव्होल्यूशन चॅप्टर 4 वर्स 9 to 11 सिंहासनार बसलेल्यांक म्हणजे ससनाक जियेतेल्याक तो जिव्यो महिमा मान आणि अर्गां दिता आसतना ते 26 मालकडे सिंहासना हुजीर सरपडोन ससनाक जियेतेल्याक आराधन करतले आपले कुरो सिंहासना हुजीर दवन ते म्हणटले सर्वेस्पर आमच्या देवा तुका फावो महिमा मान आणि पदवी तुवेंच सर्व वस्तू रचल्याय तुजे इच्छेन त्यो जाल्यात आणि अस्तित्वांत आयल्यात पळया मोगाचे न्हू कोणाक महिमा जावन आसा सर्गार मान महिमा आनी पदवी कोणाक सर्वेस्परा देवाक मोगाचे न्हू देखून आज म्हाका आनी तुका रचला जाल्यार कित्या पासून आज देवान म्हाका आनी तुका रचला कोणाच्या महिमे पासून तूं रचला देवान आज तुमकां आमकां सर्वेस्पराच्या
महिमे पासून देवान आमकां रचला मोगचें ताका आमी महिमा दिजे ताची आमी ओडवीक उलयजे ताची आमी बडाई उलयजे म्हूण आज देवान म्हाका आनी तुका आमकां रचला मोगचें हें गरजेचें आमकां जावन आसा मोगचें देखून हांवें हांवें सांगलें खंयच्याक आमी चड महत्व दिजे म्हूण हांवें सांगलें खंयच्याक चड आमी महत्व दिजे आमकां ह्या संवसारांत संवसारी जाणवाय जोडून मोगचें आमचे संवसारी ग्रेस्तकाय पुंजोवंक गी आज देवान आमकां रचला ना कित्या पासून रचला देवान आज आमकां ताच्या महिमे पासून देवान आमकां रचला मोगचें देखून आज हेंच आमी पळोवया देवाच्या उतरां मुखांतर आमी जाणा जावया देवान आमकां कित्याक विंचल्यांत कित्याक देवान आमकां आज म्हाका आनी तुका आमकां विंगड केल्यांत कित्या पासून कोणाच्या महिमे पासून म्हूण देवाच्या उतरां मुखांतर आज आमी जाणा जावया मोगचें पळया देवान आमकां कशें रचलां पळया आमी उत्पत्ती काडया उत्पत्ती अध्याय 1:20-6 आमी काडया उत्पत्ती अध्याय 1:20-6 आनी देवान म्हळें आमचेच रुपाचो आनी आमचेच सारक्याचो मनशाक आमी करुया आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो आमी कोणाक करुया मनशाक करुया तातूंत 20 आनी 7 वळवास देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो म्हणटा न्ही देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो कुडीन म्हाका भरला श्वास जिवाचो संवसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो पळया देखून दावीद राय सांगता देवान म्हाका कसो रचलो म्हण दावीद राय सांगता पळया आमी वाचया किर्तन 130 आनी 9 ओळ 14 आमी काडया साम 139 वर्स 14 कितें सांगता पळया तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय पळया मोगचें आज देवान म्हाका आनी तुका कशें रचला काय अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला काय बुथा बरी रचला काय आमी बुथा बरी दिसता गे ना पळया अद्भुत रितीन ताणें आमकां रचला मोगचें पळया आतां आमचें बायलें स्वरूप सांगचें जाल्यार कुडीचें देवान 2 आमकां कितें दिल्यात 2 दोळे आमकां दिल्यात मोगन सोबीत 2 दोळे देवान आमकां दिल्यात हे दोळे कित्या पासून देवान आमकां दिल्यात कित्या पासून ओडर फादरापान सांगलें पृथ्वीची सोबाई वाकाणूंक पृथ्वीची सोबाई ओडर आमी गायलें कित्याक देखूनच हांवें महिमा कोणाक मेळा जे देखूनच ओडर कित्याक आमी तें गीत गायलें सगळी महिमा ती कोणाक सर्वेस्परा देवाक मोगचें पळय सोबीत 2 दोळे देवान आमकां दिल्यात मोगचें न्हय वायट पळोवंक आमी कितें पळोवंक बरें देवा ह्या दोळ्यांत आमी बरें पळोवंक मोगचें पळया ह्या देवान रचलेली सृश्टी जावं दी देवान रचलेली पृथ्वी जावं दी कितली सोबीत आसा गे ना कितली बरी आसा गे ना न्ही आमी ती कितें करूंक आसा ती साकोवंक आसा मोगचें पृथ्वी देवान रचलें सगळें आमच्या बऱ्या खातीर रचला पळय एक सुकणी जावं दी देवान एक विविध तरेच्यो मनजाती देवान रचल्यात मोगचें निजायकी पळय नॅशनल जॉग्राफी पळयता हांव नॅशनल जॉग्राफीन पळयतना एक मनजाती आसात दर्या भितर जावं दी ह्या उपतली सुकणी जावं दी कितलें बरें देवान आमकां रचलां न्ही तांकां आमच्या ही सृश्टी पळयतना आमकां देव कसो आसा म्हण आमकां कळटा गे ना न्ही देवाची पदवी जावं दी देवाची सकत जावं दी आमकां कळटा गे ना कळटा मोगचें देखून आमकां देवान दोळे दिल्यात हे देवाची ताची सृश्टी साकोवंक पळोवंक मोगचें देखून ताका दोनी दारी आसा देखून दांपोवंक ऑप्शनूय दिला तुका नाका जाल्यार कितें करयत तें बंदी करयत 2 दारी ताका आसा मोगचें पळया तशेंच देवान नाक आमकां दिलां आतां बायलें रूप सांगचें कित्याक हें बायलें रूप मात येता जाल्यार देवान रचल्या कित्या खातीर कूड नाच करूंक गे आमचें मंदीर ना ताच्या महिमे पासून देखून हांव जस्ट तुमकां सांगता कित्याक हें नाक दिल्यात आमकां देवान परंबळ पळोवंक न्ही आनी तूं दुर्गंधी पळयत सुगंधी आमी पळयत न्ही दुर्गंधी आयल्यार कितें करता आमी कळटा म्युनिसिपालिटीची लॉरी गेल्ले कुडले ऑटोमॅटीक नाक खंय येता बरी बिर्याणी जाल्यार बरी चिकन बिर्याणी कसो परंबळ म्हण पळया मोगचें एकच नाक पूण पारकेत आमी कितें बरें आनी दुर्गंध आनी सुगंध न्ही परमळ आनी कितें देखूनच मोगचें पूण पळया ह्या नाकाक धार दवरलां गे नाकाक धार दवरलां गे नाकाक धार दवरना कित्याक नाकांत कितें आसा नाकाच्या कोणाचो स्वास नाका तें फुंकलां देवाचो स्वास नाकाच्या फुडांनी देवान फुंकला गे ना पळया नाक बंद केन्ना नाक आमी बंद करता दोनी
केदळा बंद करता गुत्ताच न्ही आमकां देव बरो जाणा केन्चे बंद करीचे कन्न ते उक्ते दवरीचे म्हणणे देखून बंद केल्यार आमचो श्वास उरता गे आमचो प्राण येता मोगाचें पळय देखून देव पळय देव श्वास मोगाचें आमकां आमी कितें सेवता वारें न्ही बरें वारें आमी सेवता मोगाचें देखून देवान कितें 2 नाक दवरल्या पळय सुबीत 2 दोळ्या मदें ते नाक आसा मोगाचें पळया देखून ह्या नाका वरवीं आमी कितें करता आमी परकिता न्ही आमचे परमोळ आमी पारकोंक शकता देखून देवान आमकां हे नाक दिला पळया आनी तोंड आमकां कित्याक दिलां ओडोल आमी आयकलें न्ही तोंड कित्याक दिलां आमकां बरें उलोवंक आमी सवकास जायचे मोगाचें उलोवच्यात पयलें आमी तसोंत आसलो मेल्ल्या मेल्ल्या कडेन उलोवन कंट्रोल करूंक बारीक कोणाय कडेन कले म्हणी उलय आसलें म्हाका पूण आतां देवाच्या उतरां आयल्या पर्यंत मस्त उलोवचें म्हळ्यार पाड उलोवचें न्ही बरें कित्याक म्हळ्यार बरें ओडोलें आमी आयकलां न्ही आमच्या तोंडांतल्यान कसली उतरां येयचें बरो ओडोलें आमी आयकलां बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतलें बरेंच भायर काडटा आमी देवाक वळखल्लें भुरगीं मोगाचें आमी कोणी आमी केदाळे सांगचे कोणी आमकां कालें उलोवन पाद्रा बांडोड सांगलां खंयचे ते गाळी कालें म्हणलें पाद्रा ओडलो पोजडी उतरां न्ही बास्कळ उतरां आमच्या तोंडांतल्यान येवन नजो देवाच्या भुरग्याच्या तोंडांतल्यान एक तें उतर भायर सोरूंक नजो मोगाचें कित्याक ही कूड कितें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावन आसा एका काळार आसलें केन्ना आतां ही कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जालें म्हणटा आसतना ह्या आमच्या तोंडांतल्यान आमी बश्ट करूंक ती ना मोगाचें देखूनच देवान आमकां कितें बरें तोंड दिलां तोंडाक दार दिला गे ना दिलां कित्याक भितर कोण आसा भितर व्हडलें सांगा न्ही देखून ताका दार दिला थंय राव म्हण तूं ओपन केलं ती ओडला बी आयकलां उता ओड पाद्रा सांगलें ती उजो आमच्या जिविताक ती उजो लायता तितलेंच न्ही ती बाण सोडपी कळ्ळें विकाळ बाण सोडटा म्हणटा ती जिवे विशयान आमी आयकलां न्ही जायते आयकलां विकाळ बाण सोडटा तितलेंच न्ही आनी ती कितें जावन आतां मारेकार विकान भरलेली म्हणटा खंयची विकान भरलेली मारेकार विकान भरलेली तितलेंच न्ही आनी की व्हडलें आसा कुडीसो देवाचो सांगता कुडीसो ल्हानसो सांदो जाल्यार आपले व्हडले कितें उलयता ते अब्बा देखून व्हडले बडाई उलयता देखूनच देवान ताका दार दवरलां मस्त बडाई उलोवंक नजो म्हण मोगाचें देखूनच आमी केलें शिकल्यार न्ही हांव व्हडलो शिकलां हांव इंजिनियर हांव कोण व्हडले आमी उलयता देखून ती बडाई हांवें आनी तुवें उलोवंक ना देवाक वळखल्लें भुरगें कोणाची बडाई उलयचे देवाची बडाई उलयचें मोगाचें देवाची उडवीक उलयचे सोम्याची बडाई उलयचे सोम्याची उडवीक उलयचे मोगाचें देखूनच आमी कितें करूंक आसा केदाळ कितलें उलयचें म्हणून आमीच कितें करूंक आसा लेखा वरतें उलोवन आमी जायते फावटी पाद्रा सांगलें आमी उलोवण्यांतच सुकोवन पडटा गे न्ही उलोवण्यांत सुकोवन पडनातलो मनीस कोणी ना 90% सुकोवन पडचेंच उलोवण्यांत उलयल्या उपरांतच अब्बा कित्याक हांव उलयलो म्हूण मागीर आमकां बगता राग येता तेन्ना थोडी उतरां भायर येतात त्या मोमेंटार ती येनात त्या दाळा येवची ती उतरां तूं नॉर्मल आसतना तुका तितलें तूं कितें जाता तुज्या तोंडांत येना राग येतना सगळें बीपीचें प्रेशर करा सगळें राग येतना पुरो सोडता आतां काले मेळ्ळ्यार आमी त्या टायमार कितें करता म्हूण आमकां कळीत ना मोगाचें देखूनच हर एक घडी हांवें आनी तुवें पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागूंक आसा मोगाचें सोंसणेकाय कोण दिता आमकां सोंसणेकाय आसा तें आमकां रागार जावंक सवकास राग येता सगळ्यांक राग येनातलो आसता कोणी म्हणी म्हाका येता राग सगळ्यांक येता मोग राग आमचो खंयचो हेजे आमकां नीती सो त्या रागान नीत आसा जें मोगाचें जेजू म्हणलें न्ही जेजू कित्याक राग येयलो देवाळांत व्यापार करतलो मोगाचें आमची भुरगीं सुकोवन पडलेले वायट पडलेले आमकां राग येता आमी साम्मा मारता गे ना आमकां रागान बेश्टेंच मारिना कित्याक तांणी भुरग्यांनी वायट वांकडी वाट तांणी धरूंक नजो म्हूण आमी रागान तांकां मारता मोगाचें फाल्यां सकाळीं आज ल्हानशें सोरलें फाल्यां सकाळीं ती व्हडली सोर जावंक पुरो देखून आमी ल्हान तावन तांची सुखी कितें करूंक आसतात ती दिवंक आसतात मोगाचें देखूनच आमी कितें करूंक आसा राग येताना ह्या जिबेक आमी नियंत्रण दवरूंक आसा कंट्रोलाचेर हांवें आनी तुवें दवरूंक आसा मोगाचें देखून देवान ताका तोंड दांपूंक एक दार दिलें ऑटोमॅटीक जेवते ऑपरेट उक्तें जाता गे ना तोंड ओपन करचें कितें धर न्ही तुजें ओंट जीप हांगा येताना चॉकलेट येताना हांगा ऑटोमॅटीक आतां आयलां ऑटोमॅटीक डोर पयलीं ऑटोमॅटीक डोर आसले की पळय देवान पयलेंच ऑटोमॅटीक डोर रस्ट लागिना दोळ्या कडेन इल्लो तुजे दोड बोट ऑटोमॅटीक तुजे दोळे बंद जातात की ना पळय म्हाका दोळे उक्तेच दवरले तुका कितें जाता कालें लागलें तुका कालें लागलें म्हणून तक्षण आमी कांय सांगचें म्हणना ते दोळे
ऑटोमॅटीक दोळे बंद जातात तशेंच तोंडी पळय ऑटोमॅटीक आमचे दोळे तोंड आमचे उक्ते जातात मोगाचें पळया तितलेंच न्ही आनी आमकां कितें दिल्यात 2 कान दिल्यात ताका बंद दवरलां देवान ते उक्तेच दवरल्यात पडोल सांगलें न्ही पदरा मात कितें आयकूंक आमकां बरें देवाचें उतार आयकोवच्या खातीर मोगाचें न्हू ती 2 कान कित्याक दिल्यात 1 कान पुरो आसलो न्ही देव आमच्या लागीं 24 hours आमच्या लागीं उलोवनूच आसता मोगाचें न्हू देव आमच्या लागीं उलोवनूच आसता ताच्या उतरा मुखांतर देव अशें येता म्हाका मेळटा तेन्ना तुमी म्हाका सोदा आनी तुमी हांव लागीं आसा तेन्ना तुमी म्हाका उलो मारा देखून देव आमच्या लागीं उलो मारतना देव आमकां जाप दिता ताच्या उतरा मुखांतर देखून आमी दोनी कान कितें दिलें देवान आमकां ताचें उतार आयकोवच्या खातीर इस्रायल असो राखणो निदान जेमेना मोगाचें तो 24 hours काम करता आमी केदाळे आतां देव राती न्हिदला म्हणून आनी आतां नाका देव सकाळीं मागया देवा लागीं म्हणून मागल्यार ना देव केदाळे कितें करना आसा जागोत आसता तो आमच्या पासत वावरूच करना आसा म्हणटा जुवां काम करना आसा म्हणटा बाप पूत कितें केदाळे आमकां कित्याक म्हणल्यार आमचो देव आमचो आयकोवचो देव न्ही आमचो देव म्हणून गी आमचो देव आयकोवचो देव आमी उलो मारल्या वेळार आमकां तो जाप दिवचो देव मोगाचें देखून कोणी चिंचे नाका म्हजो देव म्हाका आयकना म्हाका उलयल्लें आयकना म्हण ना हर एक देवा लागीं मागता आसतना देव आयकता मोगाचें न्हू देव आयकता कित्याक देव आयकना काय कारण एकच मोगाचें न्हू कित्याक आमची मागणी देव आयकना कित्याक आमचो उलो देव आयकना कारण एकच मदें कितें आसा एकच ते मात्र मदें अडकळ हाडटा मोगाचें न्हू देखून आमी थोडे फावटी गेल्ले आमची मागणी देवाक मानवनांत देवा थंय वचून पावनांत कित्याक म्हळ्यार इसाया सांगता आमच्या मदें पाताक म्हणलें अडकळ आसा देखून आमी मागल्या वेळार हांव देवाक आमची मागणी आयकनांत म्हणटा पळया जस्ट काडया आमी ते उतार इसाया चॅप्टर 59 verse 1 काडया इसाया अध्याय 50 आनी 9 ओळ 1 आनी 1 काडया पळया सर्वेस्परा सोहात तारण करूंक सकना म्हण येत तितलो मोठवो न्ही पळया सर्वेस्पराचो हात आमकां तारण करूंक सकनांत म्हण तितलो मोठवो न्ही तसो हात मोठवो ना मोगाचें न्हू आमी चिंता तसो हात मोठवो ना मोठवो न्ही ताचे कान आयकोंक सकनांत म्हण येत तितले बेरे न्ही ओय ताचे कान आयकोंक सकना देवाक आयकना म्हणून सांगता ते तितले बेरे न्ही बगार अपराधा वरवीं पळया मोगाचें न्हू म्हज्या आनी तुज्या आमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सार जाला पळया आज कित्याक देवा मदें आनी आमच्या मदें आज वेगळा सार हाडूंक कारण कितें जावन आसा आमचे पाताक मोगाचें न्हू देखून पाताक आमकां आमच्या वेगळा सार जाला तुमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयलां आमच्या पातकांनी ताचें तोंड कितें गेलां काय ताचें तोंड लिपयलां आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकोंक सकना देखून देव आयकोंक सकना देखून हांव पाताक आसा हांव पातकी आनी देव म्हाका आयकना देखून हांव हांगा मागण्याक येना हांव पाटीक तेता हांगा हांव देव आयकना म्हणून आमी तसलो निर्धार काणगोनचो न्ही मोगाचें न्हू हांव पातकी देव म्हाका आयकात गी जायते पटी जायत्यांच्या मनांत आसा हांव पातकी असलें वायट हांवें केलां असलें खोटेपण हांवें आदारलां आनी देव म्हाका आयकात गी हांवें उलो मारल्या वेळार ना देव आयकता केदाळ आयकता तुजें पाताक रोडून केदाळा तुवें परिवर्तन जाल्ल्या वेळार देव आयकता गे ना खंडीत आयकता देव पातक्यांक आयकना म्हणटा देवाचें उतर जो अशें नाका जो आमी आयकलां पातक्यांक देव आयकना जेन्ना म्हजें आनी तुजें पाताक सांडून हांव सुकून पडलां म्हणलो तसलो निर्धार काणून आमी रडटावन धरून तें पाताक तेंतोन उठ्ठा आनी देवाचें आशिर्वादां कितें जाता आमचें तें देखून पाताक आसल्या वेळार आमी पातकांत जियेल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू देव आमचेर आशिर्वाद घालूंक जायना मोगाचें न्हू कित्याक पाताक तितलें हर एक वायट करणी पाताक म्हणटा देवाचें उतार पाताकच आमकां हर एक कितें करता देखूनच वोय म्हणटाने कोण पावलोय म्हणटाने म्हाका बरें करूंक जाय म्हाका बरें करूंक खुशी आसा म्हाका बरें करूंक मन आसा पूण म्हज्यान बरें करूंक जायना बरें करूंक हांव येता बरें करूंक हांव गेल्ल्या वेळार म्हज्या पाताकच म्हाका आड येता बरें करूंक जायना म्हणटा म्हाका बरें करूंक खुशी जायते पटी आमकां तसलोच बरें करूंक जायना पूण म्हज्या म्हाका करूंक जायना हांव जायते पटी प्रयत्न करतां जायते पटी हांव मेहनत काडटां पूण म्हज्यान बरें करूंक जायना बरें करूंक हांव निर्धार काडून गेल्ल्या वेळार तें पाताक म्हाका आड येता म्हणटा देखून कित्याक पातकाक जीव आसा मोगाचें देखून तें आड येता देखून जेजू पातकाचेर रायट आसा गी ना कित्याक जैत वेला गे ना जेजून वेला गे ना पातकाचेर जेजूक जैत वेला मोगाचें न्हू देखूनच हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा आमच्या पातकाचेर जैत वेल्लें आमकां सोडवून दिल्लें जेजूक जर तर आमी घट्ट धरता तर मोगाचें न्हू देवाचो भुरगो पाताक करता गी म्हूण देवाचें उतार न्ही इसारता गे ना
वय मोगचनो देखून जायते पटे आमी सुकोवन पडटा मोगचनो सुकोवन पडनासलो मनीस कोणीय ना देखून आमची सूक वळखून देवा ते आमी परता तर मोगचनो देव आमची मागणी आयकता खोट्यांक खोटो मनीस नश्ट मनीस आपली वाट सांडीत जाल्यार ताची नश्टी चिंतना तो सांडीन जाल्यार आनी देवा ते पाटी परतल्या वेळार देव ताका बक्षिता म्हणटा देवाचें उतार मोगचनो देखूनच आज देव आमच्या लागीं उलयता देखून तो आमच्या लागीं निरंतरी आमच्या लागीं तो उलोवनूच आसा देखूनच ताणें म्हाका आनी तुका आमकां 2 कान दिल्यात देखून एकच तोंड दिला आमी उलोवचें बंद करचें उलोवचें न्ही उणें करीचें आनी आयकूंक आमी चड आमचे कान उक्ते करीचे मोगचनो चड आयकूंक आमी उक्ते करीचे जायते पटी मोगचनो आमी हांगा येता आमी पयले मानून घेयचे आतां हांव काल आयकून आसा आतां म्हज्या हातांत कितें आसा हांव कितें आयकून आसा म्हण जायते पटी आमी चिंता देवाचें उतर पयलें म्हाकाय तशेंच आसलें देवाचें उतार म्हळ्यार एक तरस इगर्जेक गेल्ल्या वेळार देवाच्या उतरांक गमन दिनातलो लक्ष दिनातलो कित्याक देवाच्या उतरांचें मोल म्हाका कळीत नासलें मोगचनो देखून उपरांत म्हाका देवाची खरी वळख जाल्या उपरांत देवाच्या उतरांत आयल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें हांवें आनी तुवें केदाळा देवाचें उतार हांव बसता गे मोगचनो आमी आयकूंक देव म्हजे लागीं ह्या वेळार उलोवंक आसा देव म्हजे लागीं ह्या वेळार ताच्या उतरां म्हाका तर उलयता देखून म्हजें सगळें मन म्हजें सगळें चिंता जावं दी आमी कितें करूंक आसा आमचे कान दोनी कान आमी उक्ते करूंक आसा हांव आयकता हें देवाचें उतार म्हणलें असलें एक आमकां एक चिंताप आमचें तें आयलें जाल्यार हांव आतां आयकता देवाचें उतार कोणी सेवक कोणी जावं दी मग सेवकाक पळय नाका तो वो ना सेवक आज आसा फाल्यां आसतो आसचो ना पूण देवाचें उतार सदां काळ आसता मोगचनो आकाश आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां बिलकुल सरची ना मोगचनो सर्गा भाशेन तें तीर आसा न्ही सर्गा भाशेन तें तीर आसा म्हणटा देवाचें उतार देखून हें मौन आमी खंय म्हण हांगा म्हण न्ही मोगचनो खंयसर आमी देवाचें उतार आयकूंक येता इजगर्जेन जावं दी पाद्राक देवाचें उतार वाचता बायबल कांड वाचता आसतना आमचें सगळें मौन फादर आज कितें उलयता त्या उतरांत कितें आसा सगळे कान आमच्या त्या उतरांचेर आमी फोकस करीचे पयलें वचप जावं दी दुसरें आमी इगर्जेक येता वय पूण जायते पटी आमी देवाच्या उतरांक गमन दिना पाटी आयल्या उपरांत शर्मांव कसलो म्हणी सारल्यार कोणाकी कांय गुंतना बुरी एक काणी सांगल्यार तक्षण आमकां उडास येता ताका बरें आमचें मौन ध्यान येता पूण देवाच्या उतरांक आमकां मौन येना ना आमी देवाक वळखल्ले भुरगीं म्हणची देवाक संवसारीत आसले सोडा आमी देवाक वळखल्ल्या भुरग्यांक मदीं हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार आमचें सगळें मौन ध्यान खंयच्याक दिवंक आसा आमच्या देवाच्या उतरांचेर देखून देवान आमकां 2 कितें दिलात कान दिला तें कान देवान बंद करून दोनी कान उक्तेच देवान दवरला देखून आमकां हात दिल्यात पांय दिल्यात पळया आतां दोनी एकात मोठो केला एक पांय ना पळया देवान कितें दिलां सारकें दिलां मगन मोरके 2 कान दिल्ले जाल्यार व्हडले व्हडले कान दिल्ले म्हण चिंत्या हांगा बसूंक जाता गेस्तीचे कान दिल्ले जाल्यार कितले हांगा सड्ड म्हळ्यार आमकां 30 चेयरां दवर येत आसली न्ही तूं पयस बस हांगा कान लागून आमी पडता आसले पळया देवाची एक देखून म्हणटा अद्भुत मोगचनो अद्भुत विस्मीत कशें रचलां देवान कितलो बरो आकार दिला अँड्रो ब्रदर सांगलें कान कित्याक दिला देवाक कोत्त आसा तुजी दिश्ट मंद जावन येतली तुका वाकलो धरूंक कान जाय की नाका पळय देवाचे पयलींच प्लॅन आतां कानच नासले म्हणून ते वाकलो खंय धरचे आसले आमी जस्ट चित्र पळय हांगा फ्लॅट हांगा कांय ना खाली एक बुराक म्हणी दवरलो जाल्यार पळय देवाचें येवजण पयलेंच दिश्ट मंद जातले म्हण देवाक पयलेंच कळीत आसा आतां ह्याच प्रायर आतां आमकां वाकलो कडल्यार म्हाका कांय दिसना कांय बिलकुल वाचलें कांय दिसना पळया देखूनच देव पयलें बरें करून दवरलां न्ही इयरफोन तुका देवाचें उतर आयकूंक बुराक पळय हांगा दवरल्या इयरफोन घाल न्ही बरें करून सेट करूंक पळय हांव थोडे पटी हांवें नियाळ करचें देवाचें उतर न्ही कित्याक देव आमी इयरफोन घालून देवाचें उतर आयकता घेना पळया देवान हें दवर नासलें जाल्यार न्ही आमकां आयकूंक जाता गी देवाचें येवजण पयलेंच आसा वाकलें तुका येतलें सगळें वाकलें घालूंक पडटलें म्हण देखून देव बरें करून जागो देवान दवरला देखून आमचे हात दिल्यात आमकां पांय दिल्यात मोगचनो देवान पळया सारकें देवान आमकां रचलां पूण आमीच कितें करता आमच्या वायटा वरवीं आमी वगडयता मोगचनो पळया देखून देवान सगळें रचलां भायलें सैम जावं दी भितरलें सैम जावं दी देवान कितलें बरें करून रचलां गिना देखून म्हणटा मोगचनो किर्तनांगा कितें म्हणटा तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलाय देखून हांव तुका कितें करता हांव तुका अर्गां दिता म्हणटा मोगचनो हें गरजेचें दावीद राय सांगता आमी हर एक घडी देवाक अर्गां दिसे निमाणें पळया मोगचनो जायत्या जाणांक आज थोड्यांक हात नात थोड्यांक पांय नात थोड्यांक चलोवंक जायना आज पळया थोड्यांक जायत्या जाणांक कुडीच्यो गरजो तिरसोवंक जायनात मोगचनो जायत्या जाणांक कुडीच्यो गरजो तिरसोवंक जायनात पळया निजाय की आमी हॉस्पिटलांत गेल्यार कितले कश्ट जातात न्ही पळय हें सगळें देवान आमकां सारकें दिलां आमचें न्ही बरें करांक येवंक हात पांय दिले थोड्यांक येवंक मन आसा थोड्यांक चलोवंक जायना कश्ट जाता आंतुळणार आसात पूण आमकां देवान कांय उणें केलां गी
देखून आमी देवा कितली अर्गां दिसे मोगाचें देखून दावीद राय केदाळय हें बरें जाणा आसलो दावीद राय देवाक सदां न्हीत देवाक तो अर्गां दितलो सगळो दीस देवाक अर्गां दितलो मोगाचें तो राय ताका कांयच उणें नासलें सगळो दीस तुज्या नांवा पासत हांव तुका अर्गां दितां कित्याक तुजें नांव बलिश्ट बुरूज तुवें केलाय तुज्या मोगा पासत हांव तुका अर्गां दितां तुजो मोग ससनाक भाळटा तुजो मोग ससनाक तकता तुज्या विश्वासीपणा पासत हांव तुका अर्गां दितां कित्याक तुजें विश्वासीपण सर्गार कितें आसा धीर आसा म्हणटा देखून आज देवाचें उतर आमकां दावीद राय सदांच तुमी अर्गां दिवंक सुखा नाकात म्हणटा दावीद राय अर्गां दिवंक बिलकुल सुखा नाकात म्हणटा अर्गां दिता आसतना आमी देवाक कितली महिमा जाता गोता सागे ना देवाक मान मेळटा मोगाचें न्हू आमी कितली देवाक अर्गां दिता काली आमकां सुखांत आमी अर्गां दिवचें न्ही दुखांत आसतना आमी कितें करूंक आसा कालें जालें संतोश जालो कालें संतोशांत आसतना जायते फावटी आमी सुखांत आसतना देवाक आमी अर्गां दिता देवा हें तुवें केलें हें बरें केलें हें तुवें केलें काल इल्ली ल्हानशी पिडा रेवड गेल्ल्या वेळार देवा कित्याक तुवें अशें केलें कित्याक म्हाका ही पिडा आयली कित्याक म्हडी ही पिडा भितर रिगली म्हणटा आसतना देवाक आमी दुर्सातां मोगाचें जायते फावटी ना देवाक त्या वेळार आमी कितें करूंक आसा अर्गां दिवंक आसा देखून हांवें ओडो सांगलें कितें येवन दी ह्या कुडींत ही कूड निमाणी खंय येता निमाणे मात्शें कशें येता मोगाचें न्हू कित्याक आज आमी हांगा कित्याक आमी हांगा आत्रे घेवन आसा आमचें कितें बचाव जायचें कूड बचाव जायचें की आत्मो बचाव जायचें आत्मो बचाव जायचें मोगाचें न्हू एकच एक आत्मो पाताळाक वचूंक नजो म्हूण देवाचें येवचें तें जावन आसा मोगाचें न्हू जायते फावटी आमी कळीत ना जायत्यो आमी थंय अजापां जातात थंय विस्मितां जातात म्हूण आमी अजापां फाटल्यान धांवता कुडीच्या संबंध जाल्ल्या फाटल्यान धांवता मोगाचें न्हू ना देवाक वळखल्ल्या भुरग्यां मदें आमी कसलेच आमचो कसलो बावट बावडटा आमकां आसूं आमचो बावट कितें आसाचें मुजो जेजू म्हाका बरो करता मुजो जेजू म्हाका गूण करता बसयल्ल्या कडेन तुजें उतर आयकता आसतना बावडटांचो तूं गूण खंय अजापा फाटल्यान दवाजे सेवका फाटल्यान दवाजे म्हणून ना मोगाचें कुडीच्या आमी संगतीक आमी दवाजे म्हण ना कित्याक आमी येजेस हांगा म्हजो आनी आमचो तुमचो आत्मो बचाव जायसे म्हणल्या खातीर मोगाचें कित्याक फाल्यां वेळ मेळटलो घेवन आमकां कळीत ना वेळ मेळटना अवकाश मेळटना आमी कितें करूंक आसा गळाई करूंक आमी ना मोगाचें देखून दावीद राय सांगता अर्गां दिवंक तुमी केदींच चुका नाकात ल्हानसो अर्गां दिया देवान दिल्ले उपकार केदींच विसर नाकात देखून आमी कितली देवाक अर्गां दिता कितली आमी देवाची स्तुती करता तितली देवा कितें जाता महिमा जाता मान जाता मोगाचें न्हू देखून दावीद राय म्हणटा अद्भुत आनी विचित्र रितीन तुवें रचलोय आनी कितें कसली कृत्यां विस्मित तुजी कृत्यां पळया तुजी कृत्यां तो म्हणटा तुजी कृत्यां विस्मित जावन आसात म्हणटा हें हांव खरेंच जाणा पळया हें हांव खरेंच जाणा म्हणटा कितें तो खरेंच जाणा दावीद राय म्हणटा हें हांव खरेंच जाणा तो म्हणटा अजापा करतलो अद्भुत करतलो विस्मित करतलो एकलोच आसा तें हांव खरेंच जाणा म्हणटा पळया मोगाचें अजापा ताणें केल्यांत विस्मिता ताणें केल्यांत तो एकलोच देव जावन आसा अजापा करचो विस्मिता करचो तो शिवाय आनी देवाचो पूत जेजू क्रिस्त शिवाय दुसरें कोणी ना मोगाचें देखून जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी अजापा विस्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापा विस्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना पळया कोणी ना मोगाचें रस्त्यार बापा शिवाय पुता शिवाय अजापा करचो कोणूच दुसरो ना देखून सांगा दावीद राय म्हणटा कितें म्हणटा तुजी विस्मितां कृत्यां मेजूंक जायना तितली तुवें केलाय म्हणटा कीर्तन 40:5 आमी काडया साम 40:5 अगणित तुवें केली सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजी विस्मितां आनी आमचे पासत तुज्यो येवजण्यो तुजे सारको दुसरो कोणच ना तुजी कृत्यां हांव परगटतलो आनी वर्णितलो मेजूंक जायना तितली ती आसात पळया मोगाचें जातात की मेजूंक जायना तितलीं आसात म्हणटा देवाचें उतार देवान केल्लीं अजापां विस्मितां अद्भुत आमच्यान मेजूंक जातात की आमच्या गिन्याना ती भायर आसात मोगाचें न्हू देखूनच जेजून पळय अजापा केल्लीं वडील भावानी काडलां तें जेजून अजापा केल्लीं जू हांव सांगता न्ही जेजू विशयांत जेजून कितलीं अजापा केल्लीं काय पळया असर्या आनीक जायतीं आसात म्हणटा जू हांव अध्याय 20:30 आमी काडया जॉन चॅप्टर 20:30 जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखली असर्या आनीक जायतीं आसात
ती ह्या पुस्तकान बरोवना. पळया मोगाचें तितलेंच न्ही जेजून केल्लें कित्याक अजापा केलें पळया जेजून आतां वाचून कंप्लीट करया कित्याक केल्लें अजापा जेजून पूण हांगा बरयलेल्या असरियांचो शेवट हो. पळया कित्याक अजापा केल्लीं जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत मानी जाय अशें सत मानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडी जाय. पळया मोगाचें जेजूस देवाचो पूत म्हूण तुवें कितें करी जाय सत मानी जाय अशें सत म्हूण मानून घेवन तुवें कितें करी जाय सासणीक जिवीत जोडी जाय मोगाचें हेंच देखूनच जेजू नाल्या जेजू अजापा कित्याक करिनातलो कित्याक मोग सत मानी जाय म्हणल्यार जेजूक अजापा करूंक नाकासलें कित्याक म्हळ्यार जायतो लोक अजापा केल्यार जेजूक सत मानिनातलो अजापाच्या फाटल्यान येतालो तें गरजेचें गी ना जेजूक सत मानी जाय सासणीक जिवीत ताचें तें आसा म्हणून तांणी सत मानी जाय म्हूण जेजूक अजापा पळयतना जेजू म्हणटालो तुमी अजापा पळोवन तूं म्हजें तें येतात न्ही कुडीचें कुडीक कितें संबंद जालें तेंच काण पळोवन म्हजें तें येतात गे जेजू ना खुशी जातालो मोगाचें देखूनच जेजू आयलो सडावत आमकां नव्या स्थलान वाचूंक मेळटा आत्मीक संगती विशयी जेजू उलयता न्ही हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक बरोवन तुमच्या मापांत देखून म्हणटा न्ही जेजू कितें आत्मीक हांव तुमच्या लागीं उलयलां तीं उतरां आत्मीक जीव दिवची उतरां नास जाता तशें जाल्यार कोणा खातीर तुमी वावुरचें न्ही बगर तुमी वावुरा सासणीक जिणेक बाळटा तशें जाल्यार खाणा खातीर वावुरा म्हणटा पळय तितलेंच न्ही जेजून केल्ले आनीक हेर संगत्यो जायत्यो आसात कित्याक ह्या पुस्तकांत बरोवनात म्हणटा जो हांव तातूंच जॉन चॅप्टर 21 वर्स 25 आमी काडया जो हांवचो शुभ वर्तमान अध्याय 20 आनी 1 ओळ 25 जेजून केल्ल्यो हेर जायत्यो संगती आसात त्यो सकड एका फाटल्यान एक बरयत गेल्यार बरोवंक जाय पडटी ती पुस्तकां आटापूंक संवसारच पावासो ना म्हूण म्हाका दिसता. पळय मोगाचें ओ संवसारच पावा कितलो व्हडलो संवसार आसा पळय हो संवसारच पावना म्हणटा जेजून तितली अजापा तितली विस्मितां तितली अद्भुतां आनीक जायत्यो जेजून केल्ल्यो संगती आसात म्हणटा देखून हें गरजेचें न्ही देखून आतां बरोवना म्हणटा हें नाका तुमकां पयिल्लें आतां केल्या न्ही ती पळया ती पळोवन तुमी सत मानून कितें जोडा सासणीक जिवीत जोडा म्हणटा नाजाल्यार बूक आमकां वावूंक जातो नातलो आमी व्हडलें बॅग काडून कितें हेजें आसलें न्ही आतां इतलो ल्हान बूक आसूं न्ही तितलो जोड आसा गे आतां व्हडलो बूक काडलो जाल्यार आमी कितें करचें आसलें न्ही पळया जेजूक बरें कळीत आसा मोगाचें देखून कितें जाय गरजेचें सर्गींच्या राजाक आमकां पावोवंक आसा देखून जाय जाल्लें सगळें बरें आनी वायट जेजून सगळें खंयच्यात आमकां दाखोवन दिलां संवसारांत आसा कोटेपण आसा वायट आसा देखून ह्या संवसारांत आमकां दोन वाटो दवरल्यान विसवण आमची बरें खंयचें वायट खंयचें विसवण आमकां दिलां आमी दबाव घाली ना देव तूं हेंच कर तेंच कर म्हणून खंयचें आमी विसतांव बरें विसल्यार आमकां बरें मेळटा वायट विसल्यार आमकां वायट मेळटा देखूनच देव जेजू ताच्या उतरां म्हाका अंतर उलयता मोगाचें पळया देखूनच कार्नेलाच्या घरा जेजू कार्नेलाच्या घरा पेद्रू भाशण दिवं नासलो आनी भाशण दिवं नासलो म्हळ्यार जेजूक साक्ष दिवं नासलो पेद्रू पळया तीं सगळ्यांनी तो बरें करीत गेलो म्हणटा जेजू पळया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 10 ओळ 30 आनी 8 धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 10 ओळ 30 आनी 8 आमी काडया देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्र ज्ञान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयान ती तुमी आयकलां तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराची पदवेकाल आसलेल्यांक बरें करीत गेलो पळय सगळें तो कितें करीत गेलो बरें करीत गेलो मोगाचें देखून देवान आमकां कित्याक रचलां म्हण आमकां मुखार कळटलें बरें करीत गेलो म्हणटा कित्याक कोण ताचे सांगत आसलो कित्याक देव ताचे सांगता आसलो पळय मोगाचें देव ताचे सांगता आसलो ताचे सांगता ताचो बाप आसलो मोगाचें बाप ताका एकल्याकच सोडिनातलो मोगाचें जेन्ना देव आमचे सांगता आसा जाल्यार आमी बरें करता की वायट करता आमी बरेंच करता मोगाचें आमचे सांगता देव आसा देखूनच पळया जेजूस सांगता खुद्द कोण आसा ताचे सांगता कोण आसलो म्हण पळया जॉन चॅप्टर 8 वर्स 29 जो हांवचो शुभ वर्तमान अध्याय 8 ओळ 20 आनी 9 म्हाका धाडलेलो म्हजे सांगता आसा म्हाका तो एकल्याकच सोडिना कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदांच करता पळय ताका मानता तें हांव सदांच करता म्हणटा देखून सांगता ना जाल्यार तुमी म्हाका सतमानी नाका तो म्हणटा हांगा जेजू सांगता ना जाल्यार तुमी म्हाका सतमानचें नाका कित्याक म्हण तो म्हणटा म्हज्या बापाचें काम हांव करिना जाल्यार तुमी म्हाका सतमानचें नाका जर हांव म्हज्या बापाचें म्हणटा म्हळ्यार म्हज्या बापाक हांव कितें म्हणटा तेंच हांव करता वय जाल्यार कितें म्हणटा पळया जॉन चॅप्टर 10 वर्स 37 to 38 आमी काडया जो हांवचो शुभ वर्तमान अध्याय 10 ओळ 30 आनी 7 30 आनी 8 हांव
म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सत मानी नाका. पळया हांव म्हज्या बापाची कामां करिना तुमी म्हाका सतमानचे नाका तुमी म्हाका सतमानी नाकात म्हणटा. पूण ती हांव करता वय जाल्यार पूण ती हांव करता जाल्यार थोड्यांत तूं म्हण आसा आसता न्ही पवित्र पुस्तकांत. थोड्याच्या पवित्र पुस्तकांत तूं म्हण आसा तें ती म्हण तें करेक्शन करा. तें एक्चुली ती म्हण हेजें तें तूं म्हण आसा तें ती हांव करता जाल्यार म्हाका तुमी सत मानिनात तरी हांव करता तें पुणी सत माना. पळय हांव करता तें पुणी तुमी सत माना मोगाचें न्हू. देखून देवाचें उतर सांगता जेजू तें म्हण पळोवन तुमी सत माना म्हणटा. हांव करतवळ बाप म्हजें तें तशेंच हांव बापा तें आसा म्हूण तुमी मानून घेतल्यात आनी हें तुमच्या मनांत चड आनी चड रिकतलें. चड आनी चड रिकतलें म्हणटा मोगाचें न्हू. देखून हांगा पेद्रू सांगता तो बरें करूनच गेलो खंय जेजू. देखून आज म्हाका आनी तुका देवान कित्याक रचला बरें आदारूंक बरें करूंक मोगाचें न्हू. देखून जेन्ना आमी बरें करता आमी देवाक महिमा दिता. आमी करच्या कामान देवाक आमी महिमा दिता. पळय देवान कित्याक म्हाका आनी तुका रचला म्हणटा पळया. आमी वाचया एफेजियन चॅप्टर 2 वर्स 10. एफेजकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आदे 2:10 वय आमी देवाचेच हाताचें काम. पळय आमी कोणाच्या हाताचें काम आमी देवाच्या हाताचेच काम जावन आसा. देवान मनशाक कसो केलो मात्यसो न्ही कितें म्हणटा देवाचे उतार धरणीच्या मात्यसो ताका केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवास हाताचें काम ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवासो स्वास पोंकलो आनी मनीस कितें जालो जिवो प्राणी जालो म्हणटा. न्ही जाय की कोंकणींत तो तर्जुमो सारको ना प्राणी म्हूण गेला. पूण कन्नडांत तें उतार बरें आसा. ಅವನ ಮೂಗಿನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಶ್ವಾಸವನ್ನು ಊದಿದರು ಆಗ ಅವನು ಜೀವಾತ್ಮನಾದನು. जियोचो आत्मो जालो जीवात्मनादनो म्हणटा. इंग्लिशांत ती सारकें दिला लिव्हिंग सोल म्हूण दिला. देखून कितें जालें जिवो प्राणी जालो जीवात्मनादनो म्हणटा. देखून ताणें आमकां रचला. देखून ताच्या हाताचें आमी काम जावन आसा. देखून कित्या पासून रचला मुखार वास क्रिस्त जेजू थंय आमी बरें आदान जिये जाय म्हूण सुरवेर तावन येवचिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यान. पळया मोगाचें कोणा तें हांवें आनी तुवें बरें आदान जिये जाय खंय क्रिस्त जेजू तें हांवें आनी तुवें बरें आदार जिये जाय म्हणून सुरवेर तावनूच ताणें आमकां रचला. हो संवसार स्थापन जावचे आदींच पयलेंच ताणें आमकां रचला मोगाचें. देवान आमकां रचलेंच निजाय की अमर जिविता खातीर देवान आमकां रचयल्लें मोगाचें. काल एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं तें जिवीत आमी सस्ताची महिमा ती होगडायली. कोण अविधेय जालो आदाम अविधेय जालो मोगाचें. एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सकड मनीस पत्की जालें म्हणटा. पाताक भितर एंट्री जालें. जेन्ना तो विधेय जावन चल्लो जाल्यार जेजूक येवची गरज ह्या संवसाराक आसती ना आतली गरज पडटी ना आतली. तितलेंच न्ही देवान इस्रायल प्रजेक पळया मोगाचें सगळे उपादेश दिल्ले कायदे दिल्ले तें एकच एक सुखान आसतना तांणी पाळिल्लें जाल्यार सासणीक जिवीत तांकां मेळटें मोगाचें. सासणीक जिवीत तांकां मेळटें आसलें. पूण पाळलें तांणी पाळूंक ती सुकली मोगाचें. मनीस अस्कत देखून देवाची अस्कत काय वरवीं तें पाळूंक तें जावना. देखून कोणें तें पूर्ण केलें जेजू क्रिस्तान म्हाका देखून देवाचें सांगता जेजू नियम शास्त्र रद्द करूंक कित्याक येवना. कित्याक करूंक आयलो तो संपूर्ण करूंक तो आयलो. एकच एक सुखान आसतना मोगाचें ताणें तें पाळलें. देखून एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं नितीवंत आमी कितें एका पत्की जाल्या एका मनशाच्या विधेयपणा वरवीं आमी नितीवंत जालां. वगडायल्लें जिवीत जेजून आमकां कितें दिलें परत पाटी जोडून दिलें मोगाचें. आनी पटी कुर्सार जेजू मरना. अन्यपटी आमी कुर्सार जेजू मरना. देखून आमकां त्या मरणांत ताणें आमकां कितें केलां बचाव केला मोगाचें. थंय तावन पाटी हाडला. देखून देवाचे उतारी सांगता एक पटी उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांत परत आमी काळोखाक वचून म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें. देखून खंय वचले तुवें लास्ट निमाण वास परत क्रिस्त जेजू थंय आमी बरें आदान जिये जाय म्हूण सुरवेर तावन येवचिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यान. सुरवेर तावन येवचिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत मोगाचें. देखून किर्तन 100 सांगता कित्याक ताणें आमकां रचल्यांत कित्याक ताणें आमकां रचल्यांत म्हणटा. पळया साम 100 वर्स 3 आमी काडया 3 काडया. साम 100 वर्स 3 किर्तन 100:3 सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यान ताचे अधीन आमी आसाव
आमी ताची परजा ताच्या सरोवाच्यो शेलयो. आमी कोण जावन आसा ताची परजा जावन आसा. ताणें आमकां कितें केलां विंसलां मोगाचें. पळया आमी विंसला घेना ताणें आमकां विंसून काडलां मोगाचें. पळया विंसून म्हाका काडलाय पेन म्हाका भरलाय जान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय जिनियेच्या पैणार सोम्या म्हजो कोर मोग तूं जिनियेच्या अर्येका गरजान म्हजो कोरो इश्ट तूं विंसच्या पैणार सोम्या म्हजो कोरो मोग तूं जिनियेच्या अर्येका गरजान म्हजो कोरो इश्ट तूं. पळया मोगाचें ताणें आमकां विंसून काडलां. आमी कोण जावन आसा आमी विंसून काडलेली परजा एक रायाळ याजक वर्ग आनी एक पवित्र राष्ट्र म्हणटा पेद्रो. पळया पेद्रोचें पुस्तक आमी पेद्रोचें पयलें पुस्तक अध्याय 2:9 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 2:9. पूण तुमी विंसून काडलेली परजा. पळय आमी कोण खंय आमी विंसून काडलेली परजा मोगाचें न्हू. रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपले सुदायज करून घेतलेलो लोक काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां पयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गाजय म्हूण ताणें तुमकां विंसल्यान. पळया मोगाचें न्हू कित्याक ताणें आमकां विंसल्यांत काळोखांत ताणें आमकां आपणलें. पळया मोगाचें न्हू जायत्यांक मोगाचें न्हू आज जेजू क्रिस्ता विशयांत कळीत ना देवा विशयांत कळीत ना देवाच्या मोगा विशयांत कळीत ना जेजूच्या मोगा विशयांत कळीत ना देवाच्या कुरपे विशयांत जेजूच्या कुरपे विशयांत जायत्यांक आज कळीत ना जेजू कोण देव कोण जायत्यांक आज कळीत ना मोगाचें न्हू. देखून आज देवान आमकां कितें केलां आमी पातकांत आसलेल्या आमकां मोगाचें न्हू आज ताणें आमकां आज थंय तावन भायर हाडलां. थंय तावन भायर हाडन काळोखांतावन म्हळ्यार पातकांत तावन आमकां ताणें भायर हाडन आनी ताणें आमकां उजवाडाक हाडलां आनी ताणें आमकां विंगड केलां मोगाचें न्हू. कित्याक ताणें आमकां विंगड केलां ताची विचित्र कृत्यां गाजोवंक मोगाचें न्हू. आनीक लोक पातकांत जिवन आसा काळोखांत आसा मोगाचें न्हू लोक. पळय आज आमकां ताणें विंसून काडलां ताची कृत्यां गाजोवच्या खातीर मोगाचें न्हू. ताची कृत्यां आमी गाजोवच्या खातीर उत्तम कृत्यां आमी गाजोवच्या खातीर. परत आमी वाचता ती सुवळ पळया कित्याक आमी विंसलां. पूण तुमी विंसून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपले सुदायज करून घेतलेलो लोक काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गाजय म्हूण ताणें तुमकां विंसल्यान. पळया उत्तम कृत्यां हांवें आनी तुवें ताची गाजोवंक जाका देखून ताणें आमकां विंसल्यां. एका काळार आमकां ही उत्तम कृत्यां गाजोवंक जातलीं गी ना मोगाचें. आमी कितें खंयच्यात आसल्या काळोखांत आमी आसल्या मोगाचें आमकां जायनातलें. देखून आतां थंय तावन आमकां ताणें विंगड काडलां ताणें विंसून प्रत्येक तरान विंगड काडलां. तुवें ताची उत्तम कृत्यां गाजय तुवें ताका साक्ष दी तुवें ताका महिमा दी म्हूण आमकां प्रत्येक तरान ताणें विंगड काडलां. हर एकल्यानी उजवाडाक ये म्हणून जेजूची आशा मोगाचें हर एकल्यानी उजवाड जोडी जाय म्हणून जेजूची आशा जावन आसा. देखून कित्याक आज आमकां रसलां ताणें विंसलां ताची वडवी करूंक ताची महिमा प्रगट करूंक. देखून ताचे पासत देखून त्या पासत देवान आमकां रसल्यांत म्हणटा देवाचें उतार. पळया कित्या पासत देवान आमकां रसल्यांत. इजाया चॅप्टर 43:7 आमी काडया. इजाया चॅप्टर 43:7. म्हजी म्हूण नांव घेतात त्या सगल्यांक हांवें तांकां म्हजे महिमे पासत रसल्यान. म्हजी म्हणून नांव घेतात त्या सगळ्यांक हांवें तांकां म्हजे महिमे पासत रसल्यान हांवें तांकां आकारल्यान आनी केल्यान. पळया मोगाचें न्हू हांवें तांकां आकारल्यांत आनी तांकां केल्यांत म्हणटा. देखून आज आमकां देवान रसला मोगाचें न्हू ताच्या महिमे पासून बेश्टेंच खावन जेवन पियोवन गम्मत मार न्हिदोंक खुशाली करूंक न्ही ह्या संवसारांत मोगाचें न्हू. 4 दिसांचे पैण मोठ्ठें पैण आमी परकी जावन आसा. ह्या संवसारांत आमी यात्रीक जावन आसा. आमी कितें जावन आसा यात्रीक मोगाचें न्हू यात्रा करनच आसा. ही दोन आमची वचूनच आसा. केदाळा ती दोन केदाळ बॉल विकेटीक पडटा म्हणून आवटू केदाळ बॉल विकेट खंयचो बॉल विकेटीक पडटा म्हणून आमकां कळीत ना. देखूनच फाल्यां कितें जातलें म्हणून आमकां आसता मिसर ताणें आमकां कितें करूंक आसा ताची महिमा गाजोवंक मोगाचें न्हू. ताणें आमकां विंसल्यांत म्हणटा. पळया कोणाच्या महिमे पासत ताच्या महिमे पासत रसल्यांत म्हणटा. तर आमी कोणाक महिमा दी जाय. पळया देवाचें उतार कितें सांगता. लूक चॅप्टर 2:14 लुकाचो शुभ वर्तमान
अध्याय 2:14. महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संसारी. पळया मोगाच्यो महिमा देवाक अति उन्नती मोगाचे उन्नत स्थानार तो आसा बहु स्थानार आसा ताका महिमा म्हणटा. आणि शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक संसारी. त्या मनशाक संसारी. शांती कोणा मुखार आमकां मेळटा? शांती देवाची शांती कोणा मुखार आमकां मेळटा? व्हडल्यान म्हणाने जेजू क्रिस्ता मुखार न्ही. पळया मोगाचे मुजी आनी तुजी शांती कोण? आमी कांतार आसतना पाद्रा बाजे शांती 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 सर्गीच्या राजा तांती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांयांतळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजा थंय वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांयांतळा मेळटा. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्मो शांती दिता शांती तुका मेळटा. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्मो शांती दिता शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजा तांती वाळटा. शांती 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 सर्गी पांयांतळा मेळटा. पळय शांती म्हणलें नांव आसल्यार आमकां शांती मेळटा गी ना. खंयच्यान कोण दिता आमकां शांती? शांती शांती कोण दिता? जेजू क्रिस्त दिता. कित्याक ती शांती ताचे लागीं आसा मोगाच्या न्हू. पळया एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 2:14. एफेशियन चॅप्टर 2:14 कितें सांगता? क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती. क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती. आमकां देवांक आनी तुमकां हेर जातीच्यांक एकवट आयिल्ली ताणेंच आमकां वेगवेगळींकन आमचे मदें उबारिल्लो दुस्मान काही सो पागोर आपल्याच रक्तामासान ताणें कोसलावन घाला. आनी सुदेवांचे दमशास तांच्या विधी आनी नियमा समेत ताणें रद्द केला. अशें 2 लोकांत जावन आपणात एक नवी परजार रचून ताणें शांती स्थापन केली. ताणें शांती स्थापन केली म्हणटा देवाचें उतार. आज देवान दिव शांती आनी त्याच देवान कोणा मुखार आमकां ही शांती लाभयल्या? ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार मोगाचें देखून महिमा ताका एकल्याक मात्र देवाक. तशें सांगताच जेजू क्रिस्ताक मोगाचें जेजू क्रिस्ताक देवान महिमेवंत केला गिना केला. पळया देवाचें उतार कितें सांगता? जॉन चॅप्टर 17:1 जुआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 17:1 आमी काडया. इतले सांगून जातच जेजू आपली दिश्ट सर्गाक लावन म्हणालो. पळया जेजू आपली दिश्ट बापा लागीं घालता. बाप तें आसा बापा लागीं म्हणालो बापा येवंक आसलेली घडी पावली. तुज्या पुतान तुका महिमा दिवच्याक तुज्या पुताक महिमेवंत कर. तुज्या पुताक महिमेवंत कर. तांचो 4थी वळवास. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. पळय मोगाचें देव जेजून संवसारी ताची महिमा परगट केली गी ना. महिमा कोणाक ओडर रिक्सान बद्दल सांगला न्ही. खंयच्याय दुसऱ्या मनशाक महिमा ना मोगाचें देवाक आनी ताच्या पुताक मात्र जेजून महिमा परगट केली गी ना. पळया जेजू जेवणार बसून आसतना पळया तांचे जेजू सांगता न्ही तुमच्या मदलो एकलो म्हाका गथान परअधीन करतलो. कोण तो? जुदास. आनी जेजू जुदासाक कितें दिता? उंडासो कुडको दिता. उंडासो कुडको दिल्ले कुडले जुदासा भितर कोण येता? सैतान भितर रिगलो म्हणटा. त्या वेळार जेजू तें एक उतार सांगता. तो भायर गेल्या उपरांत कितें सांगता पळया. जॉन चॅप्टर 12:31 जुआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 13:30 जॉन चॅप्टर 13:31. जुदास भायर सन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें आता मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सवे देवाकी महिमा लाभली. पळया आता मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताच्या पुताकी कितें लाभली? महिमा लाभली. पळया महिमा लाभली की ना. पळया धर्मताची कृत्यां अध्याय 3:13 आमी काडया. ॲक्ट्स
चॅप्टर 3 वर्स 13 थंय कितें सांगता पळय देवाचें उतार अब्रामाच्या इजाकाच्या कितें म्हणटा पळय तें अब्रामाच्या इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो. आपल्या सेवकाक कितें केलो ताणें महिमेवंत केलो मोगाचें. पळया जेजू सरगार महिमेवंत जावन आसलो मोगाचें. पूण हांगा सर्गी संवसारी देवून ताणें कितें करता ती सर्गींची महिमा सांडून मनशा रुपार गुलामाचें रूप घेवन ती महिमा सांडून संवसाराक येता मोगाचें. आनी संवसाराक आयल्या उपरांत ती परत ती महिमा जोडी जाय जाल्यार इतलें सुलाभ जालें की जेजूक ना जायते कश्ट सोसूंक मेळ्ळे, जायते कश्ट ताका भोगूंक मेळ्ळे मोगाचें. देखूनच पळया कोण लूक सांगता ताच्या शुभ वर्तमानांत पळया महिमेवंत रिक्षा कितें जालें खंय कितें आसूं ताका सोंसीजय पडले म्हणटा पळया लूक ताच्या शुभ वर्तमानांत सांगता. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 20 आनी 4 वळू 20 आनी 6 लूक चॅप्टर 24 वर्स 26 क्रिस्तान आपले महिमेंत रिक्षे आदी पळया क्रिस्तान परत आपले महिमेंत रिक्षे आदी हे सगळे सोसची गरज असली न्हय. हे सगळें सोसची गरज असली न्हय. कितें सकट सोसूंक मेळ्ळें की ना न्ही लजेचें मरण मोगाचें. परत ती महिमा जोडी जाय जाल्यार अवमानाचें मरण अकमानाचें मरण कित्याक तितलें सुलाभ ना तें कुर्साचें मरण म्हणटाना नालिसायेचें मरण. कित्याक सांगता न्ही लेखा कडेन लज म्हूण लेखी नासतना म्हूण सांगता तो हांव मरूंक तयार जालो तो म्हणटा. देखूनच ही महिमा परत ताणें जोडी जाल्यार कितें सकट ताका सोसूंक मेळ्ळें. कोणा पासून सोंसलें ताणें आमचे पासत मोगाचें. देवान ताच्या पुताच्या की चड मुजो आनी तुजो आमचो मोग केला मोगाचें. तर पळया एक पटी ताका वळखल्या उपरांत परत आमी कितें जालें जाल्यार कितें जायत ताका कशें बोगात न्ही परतून तातूंच आमी पडल्यार कितें जाता ताका न्ही दुखता गी ना परत न्ही कितले पटी खेळ मारतलो पळया. तेंच देवाचें उतार सांगता पळया. तर आतां महिमे म्हणजे जाला गी ना जाला मोगाचें. पळया देखूनच आतां हेब्रेवांक बरोवन कितें सांगता पळया. आतां कोणाच्या उजव्याक बसला तो आतां म्हणटा पळया खंय आसा जेजू आतां महिमेवंत जावन. हिब्रूस चॅप्टर 1 वर्स 3 to 4 हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 1 वळ 3 आनी 4 हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ पळया ओ पूत आपल्या बापाच्याच महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता. पळया तो आपल्या शक्तिवंत उतरान कितें करता काय सगळी सृष्टी तो सांभाळता. मनुष्य कुळाचे पातक दोन कट्टस तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. पळया मोगाचें सर्गी देवाच्या महिमेवंत न्ही देवाच्या खंय बसला तो उजव्याक तो बसून आसा. देखून ओडूळ हांवें सांगिल्लें महिमा सिंहासनार आसलेल्याक आनी महिमा ताच्या उजव्याक बसून आसलेल्या महिमा पुताक महिमा पवित्र आत्म्याक मोगाचें. तितलेंच न्ही आनी कितें जोडलां खंय ताणें पळया ताका देवदूता प्रास उंच उबारला आसता तांचे प्रास चड श्रेष्ठ नावी ताणें जोडलां. पळया देवदूतां प्रास कितें खंय तो श्रेष्ठ मोगाचें देवदूतां प्रास तो श्रेष्ठ उंच उबारला तो म्हणटा देवाचे उतार. देखून तो मुयचे प्रास तो वर्तो जावन आसा आमचो जेजू क्रिस्त. जोशुआ प्रास तो वर्तो जावन आसा. एलिया प्रास तो वर्तो जावन आसा. दावीद राया प्रास तो वर्तो जावन आसा. सलमाव राया प्रास तो वर्तो जावन आसा. स्नानदातार जुवां प्रास तो वर्तो जावन आसा. स्नानदातार जुवां विशयन जेजू कितें म्हणटा मनीस जावन जल्माल्ल्या मदें स्नानदातार मदलो दुसरो न्ही स्नानदातार सारको दुसरो कोणूच ना म्हणटा. पळया स्नान सगळ्यां प्रास तो वर्तो तितलेंच न्ही हांगा निमगाणी कितें आमी वाचले देवदूतां प्रास तो वर्तो जावन आसा म्हणटा मोगाचें. देखूनच बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा. महिमान देवा म्हणया गे आमी महिमान देवा महिमान देवा महिमान देवा बापा महिमान देवा महिमान देवा महिमान देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन. महिमान देवा महिमान देवा महिमा जेजू क्रिस्ता महिमान देवा महिमान देवा महिमा जेजू क्रिस्ता
ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन महिमान देवा महिमान देवा महिमा पवित्रत्म्या महिमान देवा महिमान देवा महिमा पवित्रत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन पळया मगचनो बापाक पुताक आणि पवित्रत्म्याक महिमा उडवीक उलयताय बापाची उडवीक उडवीक उलयताय पुताची होम्याची उडवीक उलय पवित्रत्म्याची तूं उडवीक उलय मगचनो देखून देवाचे उतारे त्यांचं सांगता मगचनो आम्ही कोणाची उडवीक उलय जे काही पळया कोरिंथीयांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत अध्याय 1:30-1 फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 1:31 पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव वडवीक उलोवंक शकता तो कोणाची वडवीक उलोव सोम्याची वडवीक उलोवंक दी म्हणटा मगचनो देखून आमी उलय जाय सोम्याची वडवीक सोम्याची बडाय सोम्याक आमी गजय जाय कितें करी जाय सोम्याक आमी गजय जाय ताचें कृत्य आमी गजय जाय मगचनो ताची महिमा आमी गजय जाय देखून कितें सकट देवा सोम्यान आमकां केलां सोम्यान आमकां जिवीत दिलां सोम्यान आमकां बचाव केला सोम्यान आमकां जिवीत दिलां सोम्यान आमकां बचाव केला येया तुमी घाया तुमी सोम्याची करा तुमी येया तुमी घाया तुमी सोम्याची स्तुती करा तुमी सोम्यान आमकां सत शिकयला सोम्यान आमकां वाट दाखयल्या सोम्यान आमकां सत शिकयला सोम्यान आमकां वाट दाखयल्या येया तुमी घाया तुमी सोम्याची स्तुती करा तुमी येया तुमी घाया तुमी सोम्याची स्तुती करा तुमी पळया खुशी जाता की ना सोम्याक महिमा दिताना बापाक महिमा दिताना खुशी जाता की ना संतोष जाता की ना आमकां संतोष जाता मगचनो देखून स्नान जाता जो हांव कोणाची महिमा उलयतलो कोणाक कितें जेजूशन कितें तो म्हणटालो न्ही ताच्या पांयांच्यो वाणो वावूंक सयत हांव योग्य न्ही ताच्या पांयांच्यो वाणो वावूंक सयत हांव योग्य न्ही आनी ताच्या वाणांचो कट सयत सोडूंक हांव योग्य न्ही म्हज्या फाटल्यान येता तो कितलो जावन आसा म्हज्या फाटल्यान येता तो बलिष्ठ तो म्हणटा न्ही म्हज्या फाटल्यान येता तो कितें जावन आसा तो बलिष्ठ मोगाच्यानो देखून तो हांव तुमकां उदकान स्नान दिता आनी तो तुमकां पवित्रत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो पळया मोगाच्यानो स्नान जाता सोम्याची उडवीक उलयतलो आनी तो कितें म्हणटा कडेन भोव बरें उतार तो सांगता पळया आमी वाचया जुआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 3:30 जॉन 3:30 पळया जुआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 3:30 तो वाडत वाडत वच जाय हांव ल्हान ल्हान जायत येजय ताणें कितें करूं जाय ताणें वाडत वाडत वचा जाय आनी हांवें ल्हान ल्हान जायजेस म्हणटा देवाच्या मोगान देखून आमच्या सोम्याक आमी ऊंच उबारी जाय मोगाचें कितें करी जाय आमच्या सोम्याक आमी ऊंच उबारी जाय म्हण आलतारी दवरची न्ही आमच्या सोम्याक आमी कितें करी जाय ऊंच उबारी जाय म्हळ्यार सगळ्या संगतींनी आमी ताका महिमा दी जाय म्हण ताका आमी मुखार दवरी जाय इम्पॉर्टंट आमी ताका दी जाय मोगाचें केदाळ कितें आमच्या जिवितांत जाल्ल्या वेळार हें म्हज्या सोम्यान केलां दुसरें कोणी करूं ना म्हज्या सोम्यान केलां सोम्याक आमी मुखार दवरचें आमी कोणाय मुखार आमी सोम्याक साक्ष दिवंक फाटी सरचें न्हय मोगाचें कित्याक म्हजें म्हणलें तुजें म्हणलें आमचें म्हणलें कितें आसा गे आमी कितें हाडलां गे आमचें म्हणलें कांय ना मोगाचें सगळें कोणें आमकां दिलां बापान आमकां तें दिलां मोगाचें देखून आमकां जावंक पुरो संवसारीक ग्रेस्तकाय लाभल्या सर्गींची ग्रेस्तकाय आमकां लाभल्या जावंक पुरो मोगाचें हें सगळें कोणें आमकां फावो केलां सर्वेस्परा देवान कोणा मुखांतर
जेजू मुखांतर मोगचनो आमकां फावो केला देखून महिमा पुताक महिमा बापाक म्हणटा देखून सांगा पळया सांग पावलू एफेस घरांक बरोवन कितें सांगता पळया सोडवून लाभलेल्या देवाक जाल्लें काम कितें सांगता पळया एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आदी 2:7 ते 9 पर्यंत आमी वाचया एफेशियन चॅप्टर 2:7 to 9 क्रिस्त जेजू मारिफात आमकां दाखयलेले काकुळटे वरवीं आपले कृपेचे दायज केदे वर्ते म्हूण फुडल्या सर्व युगांनी कळीत करसो ताणें केल्ल्या ह्या योजनाचो शेवट ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां चडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें पळय मोगचनो ताचें दयेन जाल्लें तें काम तें म्हणटा ते देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बडाय उलोवंक नजो पळय ह्या विशयांत आमी बडाय उलोवंक नजो जायते पटी हांवें बरें केलां हांवें बरें काम केलां हांवें बरें आदारलां सोम्याक मानून वता तें हांवें सगळें केलां म्हज्या बऱ्या करण्या वरवीं म्हज्या बऱ्या कामा वरवीं म्हज्या बऱ्या दाना वरवीं हें सगळें केलां देखून ह्या विशयांत आमी बडाय उलोवं नजो देवाचें उतार कितें सांगता हें आमकां फुंक्याक दिल्लें धर्मार्थ दिले म्हणटा देखून पावलो तेंचं सांगता आमची ताणें सोडवण केली आमकां ताणें पवित्र जावंक आपोवणें दिलें आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय म्हणटा तो आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय बगार देवाचे कृपे वरवीं बगार देवाचे दये वरवीं देखूनच तो म्हणटा ही कृपा कोणातान आमकां लाभल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां लाभला देखूनच तो म्हणटा आपलीच वडवीक उलयतल्या विशयान तो कितें सांगता पळया सांग पावलो कोणाक सरी करता तो कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 10:12 आमी काडया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 10:12 आपलीच वडवीक उलयतात तांचे भाशेन जावंक वा आमकांच तांकां सर करूंक आमकां धैर्य पावना म्हणटा आपुणूच व्हड म्हूण चिंतून वा एकामेकाक सर करून ते आपलेच पिशेपण दाखयतात पळया जेन्ना आमी आपुणूच व्हड म्हूण चिंता मगो आमी कितें करता काय आमी पिशेपण आमी दाखयता म्हणटा देखून हांगा सांग पावलो म्हणटा पूण आमी तशें न्हय म्हणटा आमचीच वडवीक आमी उलयना मुखार पूण आमी गड उतरून आमचीच वडवीक उलयना पळय तांकां गड दिल्या देवान पळय आतांची गड घाल्या कोणा भितर आसा जे खंय मुखार देवानच आमच्या कामाक घाल्ली गड आसा आनी तुमी कोरिंथकार हे गडी भितरले कोळ्या कोरिंथकार ह्या गडी भितरले तांचो तो 16 वास अशें थारायलेले गडी भितरच रावून तुमच्या गांवा भायर पर्यंत सुवाता परगट करतेल्या म्हणलो भरोसो आमकां आसा तरी पूण आनीकल्याच्या गडी भितर मेळ्ळां ते पीक आमचे स्वंत वावटीचो फळ म्हूण बडाय उलोवंक आमी तयार ना वय म्हळ्यार दुसऱ्याने केल्लो वावर दुसऱ्यांचो वावर तो आमचो वावर म्हूण दाखोवंक आमी बडाय उलोवचें तें सारकें तो न्हय म्हणटा देवाचें उतार तर बडाय उलयता तर कोणा तें बडाय उलोवं तांचो 17वी ओळ वास मुखार वास पवित्र पुस्तक म्हणटा कोणी बडाय उलयता जाल्यार क्रिस्त थंय तो बडाय उलोव कोणी बडाय उलयता जाल्यार कोणा तें बडाय उलोव क्रिस्त थंय तो बडाय उलोव मुखार कित्याक आपणाची वडवीक सांगता तो न्हय पळय आतां आमी वाचलें न्हय आपणाची वडवीक सांगता तो कितें करता की पिशेपण दाखयता तो न्हय बगार जाची वडवीक सोमी सांगता तो मनीस सुगुणी जाची वडवीक सोमी सांगता तो मनीस कितें जावन आसा तो मनीस सुगुणी म्हणटा म्हळ्यार तो मनीस बागी म्हणटा देवाच्या मगजनो देखूनच जर तर आमचीच बडाय आमी उलयता तर मगज आमचीच वडवीक आमी उलयता आमी कितें करता आमी मनशां मान सोडूंक पुरो पूण देवातान आमकां मान मेळटा गे देवातान आमकां मान मेळना मगजनो आमची बडाय आमी उलोवची न्हय मगजनो आमची बडाय उलोवची आमी न्हय आमी आमचो आमी कोण आमची बडाय उलयता सोमी आमची बडाय उलयता पळया आतां नातानायलाक सांगचें जाल्यार नातानायल पळया तो आपूण बरो मनीस हांव खरो इस्रायल घाल म्हूण नातानायल सांगता गे ना हांव कांय पता करून हांव बरो मनीस हांव खरो इस्रायल म्हूण नातानायल सांगता गे ताची वडवी कोण उलयता जेजू उलयता न्ही आपणा सरशीन येतल्या नातानायलाक जेजून पळोवन कितें म्हळें ओ एक खरो इस्रायल घाल म्हणटा मगचनो देखून आमी वाचया जॉन 1:47 पळया जॉन 1:47 कितें सांगता आपणा सरशी येतेल्या नातानायलाक पळोवन जेजून म्हळें पळया एक खरो इस्रायलकार हाचे थंय कसलेंच कपट ना हाचे थंय कसलेंच कपट
ना म्हणटा मोगच्यान पळया अशें पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक गेल्यार आयकूंक आमी जायते आयकलां मोगच्यान जायते आमी वाचलां जायते आमी पळयलां न्ही जायते विशयांत देव कितें उलयता जायत्यांची प्रशंसा करता अब्राम जावंक पुरो न्ही एलिया जावंक पुरो दावीद जावंक पुरो न्ही दाविदा विशयान कितें म्हणटा ओ म्हज्या माना सोंगडो ओ म्हाका मानवाला तांचीच बडाय ते उलयले गी तांचीच ओडवीक ते उलयले गी दावीद इतलो व्हडलो राय जाल्यार ताचे विशयान तो उलयलो गी ना मोगच्यान ताचे विशयान तो उलोवंक ना इतले व्हडले ताचे सकत आसले दावीद राय सगळें आसलें पूण कोणाक तो मुखार दवरतलो आपूण राय म्हूण तो मुखार ताणें दवरूंक ना पळया खुद्द जेजू कसो पळोवचें जाल्यार जेजू पळया जेजू देवाचें उतर सांगता सैंबान देव म्हणटा जेजू पदवेदार देव जेजू कोण जावन आसा जेजू पदवेदार देव सैंबान देव म्हणटा पूण जाल्यार हांव देव म्हूण जेजून दाखोवन दिलां गे ना न्ही हांव म्हाका पदवी आसा म्हाका अधिकार आसा म्हूण जेजून दाखोवन दिलां गे ना मोगाच्यान जेजू म्हणटा म्हजी वडवीक उलोवंक हांव येवना म्हजी वडवीक उलयतलो कोण आसा म्हजो बाप आसा म्हणटा पळय आज जेजू आमकां दाखोवन दिता मोगाच्यान जेजू आज आमकां शिकयता आमी आमची वडवीक उलोवची आमी न्ही मोगाच्यान बडाय उलोवची आमकां न्ही जेजूक अधिकार आसलो पदवी आसलो सगळो अधिकार देवान ताच्या पुताक दिल्लो पूण पळया जेजू कितलो खालतो जालो गी ना कितलो विधेय जालो गी ना जेजू न्ही ताका सगळी सर्ग कितें सकलाडची पदवी जेजू आसली गी ना आसले मोगाचें सगळें देवदूत काल एक ताणें ऑर्डर दिलो पळय सगळे कितें देवदूत येवन ताका धव येत आसले तितले सकत जेजूक आसले पूण पळया कितलो खालतो तो जालो जेन्ना आमकां जेजू शिकयता आमी व्हडल्या पोस्टार आसा जावंक पुरो बरें काम मेळ्ळां जावंक पुरो तुज्या हाताखाल कितलेय जण कामाक आसात जावंक पुरो पूण आमी बडाय उलोवची न्हय मोगाच्यान कितलोय व्हडलो जावं दी आमी ताचे आयकूंक आसा गे ना ताच्या मुखार कालतो जावंक आसा गे ना 100 टायरांची लॉरी लंब आसा म्हूण चिंत्या न्ही एकलो पुलीस मुखार रावले ती लॉरी रावता गे ना काली अशें दाखयल्यार लॉरी कितली लांब आहा ती लंब आसा पूण काली खंयच्याक त्या पावर युनिफॉर्माक काली ताणें रावयल्यार पुरो ती लॉरी रावता तो ड्रायव्हर रावता मोगाच्यान पळया देखून ताच्या मुखार हांवें आनी तुवें कितें जावंक आसा आमी खालती जावंक आसा मोगाच्यान जेजू आज आमकां बरी देख दिता शिशांचे पांय जेजून दिले कितलो खालतो तो जालो कोणी साथ दिगे येदूंक व्हडल्या मॅनेजर पोस्टांत हांव न्हू व्हडल्या पोस्टांत हांव न्हू एका वॉचमॅनाच्या हुद्द्याक येवंक कोणा वरवीं साथ दिगी चिंतून पळया मोगाच्यान न्ही खंयसर आसलो बापाच्या महिमेन तो आसलो गुलाम जावन आयलो जस्ट आमी चिंतून पळया आमीच पळया व्हडलो पोस्ट आसा म्हूण चिंत्या व्हडल्या पोस्टार आसा व्हडलो टॉप पोस्टार आसा वॉचमॅनाचो पोस्ट तुका दिलो जाल्यार तूं रावताय गे त्या पोस्टार पाखामाक रिजाय दिवन येता गे ना पळया तितलो गुलामाचे कितलो खालतो आमचो जेजू जालो गे ना देखून आमी सगळी बडाय आमी कोणाची उलय जाय सर्वेस्परा देवाची सोम्याची आमी बडाय उलय जाय देखून जेरेमिया तांचो सांगता मोगाच्यान आमी बडाय उलय जाय जाल्यार कोणाची बडाय उलय जाय पळया जेरेमिया चॅप्टर 9 वर्स 22-23 जेरेमिया चॅप्टर 9 वर्स 22-23 सर्वेस्पर अशें म्हणटा पळया कोण सांगता सर्वेस्पर अशें म्हणटा बुद्धवंत मनीस आपले जाणवायेची बडाई करिना जावं पळया जर तर ताच्या लागीं तो बुद्धवंत आसा ताच्या लागीं जाणवाय आसा तो बुद्धवंत मनशाक देव कितें सांगता तो बुद्धवंत मनीस आपल्या जाणवायची कशी जाणवाय आसा त्या जाणवायेची तो बडाई करिना जावं बळवंत मनीस बॉडी बिल्डर वेट लिफ्टिंग हांव कितलेय उखलता इतले उखलो म्हाका जाता तितले उखलो म्हाका जाता 100 पाउंड्स 200 पाउंड्स म्हाका जाता तुका जाता गे म्हणून ना बॉडी बिल्डिंग पळोवंक आमी ताचे त्या विशयांत आमच्या बळाची बडाई करिना जावं बळवंत मनीस आपल्या बळाची बडाई करिना जावं पळय करिना जावं ग्रेस्त मनीस आपले ग्रेस्तकायेची बडाई करिना जावं पळय मोगाच्यान तूं ग्रेस्त जालाय तुज्या दुडवा तुका देवान तुका ग्रेस्त केला ग्रेस्तकाय जाल्या तुजें तें आयलां आपूण ग्रेस्त म्हणून त्या ग्रेस्तकायेची तुवें कितें करूं नजो बडाई करून उडोले सांगले तुजें म्हणलें मुजें म्हणलें आमी आमचें कांयच ना आमी येताना कांय हाडणी येवना पाटी येताना कांय आमी व्हरूंक की सकचें ना हें सगळें दिलां जाल्यार कोणें दिलां सोम्या हें तुवें दिलाय म्हज्या लागीं कितें आसा एक कार जावं दी एक बायक जावं दी बरें काम जावं दी बरो उद्दो जावं दी कितेंय दिलां जाल्यार कोणें दिलां सोम्यान दिलां बडाय करिना जावं मुखार पळया ताका कोण मानवता ताका पळया मुखार बगार जो बडाय करता तो आपल्या शाणेपणान म्हाका वळखता म्हूण आनी हांव सर्वेस्पर पृथ्वेचेर दया नीत आनी प्रामाणीकपण हाडटा म्हूण बडाय करूं पळया तो तसले मनीस कितें जाता मुखार कित्याक असले मनीस म्हाका मानवतात असले मनीस म्हाका मानवतात म्हणटा देवाचें उतार मोगाच्यान पळय लास्टची ओळ वास कसले मनीस मानवतात प्रामाणीकतेन वास
तांतूच पृथ्वेचेर दया नीत प्रामाणिकपण हाडटा म्हूण बडाई करूं. प्रामाणिकपण हाडटा म्हूण बडाई करूं. कित्याक असले मनीस म्हाका मानवतात. पळया असले मनीस कोणाक मानवतात? सर्वेस्परा देवाक मानवतात. मोगाच्यान देखून जें कितें देवान आमकां कितेंय दिलां जाल्यार त्या विशयान आमी मनशांची वडवीक उलोवची न्ही, आमच्या वस्तूंची वडवीक उलोवची न्ही, आमच्या ग्रेस्तकायची वडवीक आमी उलोवची न्ही. बडाई उलयतलो. कोणाची बडाई उलोव? सर्वेस्पराची बडाई उलोव, सोम्याची बडाई उलोव. कोणाक महिमा दिवं? तो सर्वेस्पराची महिमा दिवं. सुकोनी हांवें आनी तुवें मनशाक महिमा दिवंक नसो. मोगाच्यान देखून आज आमी देवाचें उतार आयकलें. मोगाच्यान देखून वेळ मेळटना आमची ओंट आमची जीब आमी सांगलें हें सगळें आमकां दिलां देवान. वर्तें मोल दिवन देवान आज आमकां विकतें घेतलां. मोगाच्यान ह्या आमच्या कुडींत हांव ताका महिमा दिवच्या खातीर. ही कूड कित्याक दिल्या देवान? महिमा दिवच्या खातीर. वर्तें मोल दिवन ताच्या रक्तान ताणें आमकां विकतें घेतलां. आमी हर एकल्यांनी हे कुडींत हांव देवाक महिमा दिवची. देखून आमची सगळी कूड जाल्यार आमी खंयचें काम जावं देवाची स्तुती करता आसतना खंयचेंय काम आमी करूंक निर्धार करता हांव जाल्यार एक खंय एक अवकाश मेळ्ळा जाल्यार सोम्याक महिमा दिवचेले कामां कितेंय जावं दी, ल्हानशें तुका मेळ्ळें कितेंय जावं दी, तातूंत आमी करच्या कामांत कोणाक जाय महिमा जाय जे? सोम्याक महिमा जाय जे. कित्याक देवाचे उतारी सांगता तुमी खातात पियेतात वा कितेंय करता जाल्यार कोणाच्या महिमे खातीर करा? सोम्याच्या महिमे खातीर गेले. खंयचें एक ल्हानशें काम तुका करताय खंय तुका अवकाश मेळ्ळो त्या कामांत तुका सोम्याची महिमा जाय जे. सोम्याक तुवें उंच उबारी जाय न्हय, आमकां मनशांक न्हय. मोगाच्यान देखून हिंस करूंक तसो सोमी जेजूक ताका महिमा दिवंक तसो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.